Praise Lord. Hallelujah, hallelujah. Thank you Jesus. Praise Lord. तुमकां सगळ्यांक हांव आयच्या प्रेयर सेशनाक जेजूच्या नांवान आज स्वागत करता. मुखारीचे पयले आज आतां आमी बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी, आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितां तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडूंक दिनाका, पूण वायटांतलें आमकां निवार. मान मुरे, कृपे मुरलेले, सुमची जे सांगता, स्त्री भितर तुमचो देव आनी सदैव फॉल तुजे कुशचें जेजू. बगीन मुरये, देवाच्या माये, आमा आपल्या खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मुरे, कृपे मुरले, सुमची जे सांगता, स्त्री भितर तुमचो देव आनी सदैव फॉल तुजे कुशचें जेजू. बगीन मुरये, देवाची माये, आमा आपल्या खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मुरे, कृपे मुरले, सुमची जे सांगता, स्त्री भितर तुमचो देव आनी सदैव फॉल तुजे कुशचें जेजू. बगीन मुरये, देवाची माये, आमा आपल्या खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Father. Worship you, Jesus. Hallelujah. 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 आज आमी सक्कड आमच्या आमच्या फोनार, आमच्या आमच्या घरा बसून आयच्या प्रेयर सेशनाक आमी सक्कड एका एका नांवान, जेजूच्या नांवान आमी सक्कड एक एकठांय जाल्या. ह्या वेळार आमी एक एक 1.5 hour praise and worship करून, देवाची स्तुती करून आनी देवाचे उतार आयकुच्या खातीर आमी तयार आमकांच आमी तयार करया. Hallelujah, hallelujah. Thank you Jesus. पवित्र पुस्तक आमकां सांगता, जो कोण सृष्टी केल्ले वस्त जीव आसात, देवाची स्तुती करूंक जाय. आमी सृष्टी केल्ले देवाचे रचना, आमी देवाची स्तुती करूंक जाय, कित्याक तो व्हडतो जावन आसा, तो व्हडतो जावन आसा, तो आमचो मोग करचो जावन आसा, तो आमचो बापूय जावन आसा. हालेलुया. ह्या वेळार आमी देवाची स्तुती करया, देवाचें आराधन करया. Hallelujah. Thank you Jesus. Hallelujah. सक्कड आमचें मोत, सक्कड आमचें काळीज, आमचें सर्वस्व देवाक समर्पीत करणं देवाची स्तुती करया, देवाचें आराधन करया. हालेलुया, हालेलुया. पवित्र आत्म्याची सकत आमी ह्या वेळार आमी मागया. ओ लोबो शाला बारात्ता शिया ता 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 ता. Worship you, Jesus. Hallelujah. Shila ba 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 ba. Oh, worship you, Jesus. Oh, सोम्या जेसू, आयचें प्रेयर सेशन तुज्या हातार समर्पीत. सोम्या जेसू, सगळ सगळ्यांक तुज्या सक्तेन भर, तुज्या कृपेन भर, तुज्या मोगान आमकां तूं भर, तुजी जानवाय आमकां दी, तुजी सकत आमकां दी म्हणून आमी मागता सोम्या. हालेलुया. थाराबा शाला बा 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 बा. Worship you, Jesus. Hallelujah. इलाबा शियांदल रातको शालाबा. Worship you, Jesus. आबा बाबा, तुंच मोसो राय, तुंच आमचो देव, तुंच आमचो सर्वस्व सोम्या. आलाबा शाला बा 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 बा. ओ रोशाला बाबा रियत काशी अंदल रखा दिया तशीरबा. Worship you, Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Father. Thank you, Jesus. Hallelujah. Thank you, Jesus. Hallelujah. Thank you, Jesus. आमचो देव महिमेचो देव जावन आसा. ह्या देवाक आमी आराधन करया, स्तुती गावया. ह्या वेळार सकड आमचे काळी समर्पण दिवन सगळे आमच्या काळजान देवाची स्तुती करया. Hallelujah, hallelujah. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. Hallelujah. ಮಹಿಮೆಯು ದೇವರಿಗೆ, ಸ್ತುತಿಗಳಿಗೆ ಯೋಗ್ಯನು. ಅದ್ಭುತವ ಮಾಡುವ, ಬಿಡುಗಡೆಯ ನೀಡುವ ನನ್ನೇಸುರಾಜನಿಗೆ. ಮಹಿಮೆಯು ದೇವರಿಗೆ, ಸ್ತುತಿಗಳಿಗೆ ಯೋಗ್ಯನು. ಅದ್ಭುತವ ಮಾಡುವ, ಬಿಡುಗಡೆಯ ನೀಡುವ ನನ್ನೇಸುರಾಜನಿಗೆ. ಮಹಿಮೆಯು ದೇವರಿಗೆ, ಸ್ತುತಿಗಳಿಗೆ ಯೋಗ್ಯನು. ಅದ್ಭುತವ ಮಾಡುವ, ಬಿಡುಗಡೆಯ ನೀಡುವ ನನ್ನೇಸುರಾಜನಿಗೆ. ಮಹಿಮೆಯ ದೇವ, ಮಹಿಮೆಯು ದೇವರಿಗೆ, ಸ್ತುತಿಗಳಿಗೆ ಯೋಗ್ಯನು. ಅದ್ಭುತವ ಮಾಡುವ, ಬಿಡುಗಡೆಯ ನೀಡುವ ನನ್ನೇಸುರಾಜನಿಗೆ. ಹಲ್ಲೆಲೂಯ, ಹಾಡೋಣ, ಹಾಡೋಣ ಗೀತೆಯನು. ಹಲ್ಲೆಲೂಯ, ಹಾಡೋಣ, ಹಾಡೋಣ ಗೀತೆಯನು. ಸ್ತುತಿಗಳಿಗೆ ಯೋಗ್ಯನು. ಮಹಿಮೆಯು ಕರ್ತನಿಗೆ. ಸ್ತುತಿಗಳಿಗೆ ಯೋಗ್ಯನು ನನ್ನ ಕರ್ತ, ಸರ್ವ ಮಹಿಮೆಯು ಕರ್ತನಿಗೆ. ಸ್ತುತಿಗಳಿಗೆ ಯೋಗ್ಯನು, ಸರ್ವ ಮಹಿಮೆಯು ಕರ್ತನಿಗೆ. ಸ್ತುತಿಗಳಿಗೆ ಯೋಗ್ಯನು, ಸರ್ವ ಮಹಿಮೆಯು ಕರ್ತನಿಗೆ. ಮಹಿಮೆಯು ದೇವರಿಗೆ, ಸ್ತುತಿಗಳಿಗೆ ಯೋಗ್ಯನು. ಅದ್ಭುತವ ಮಾಡುವ, ಬಿಡುಗಡೆಯ ನೀಡುವ ನನ್ನೇಸುರಾಜನಿಗೆ. ಮಹಿಮೆಯು ದೇವರಿಗೆ, ಸ್ತುತಿಗಳಿಗೆ ಯೋಗ್ಯನು. ಅದ್ಭುತವ ಮಾಡುವ, ಬಿಡುಗಡೆಯ ನೀಡುವ ನನ್ನೇಸುರಾಜನಿಗೆ. ಹಲ್ಲೆಲೂಯ ಹಾಡೋಣ, ಹಾಡೋಣ ಗೀತೆಯನು. ಹಲ್ಲೆಲೂಯ ಹಾಡೋಣ, ಹಾಡೋಣ ಗೀತೆಯನು. ಸ್ತುತಿಗಳಿಗೆ ಯೋಗ್ಯನು, ಸರ್ವ ಮಹಿಮೆಯು ಕರ್ತನಿಗೆ. ಸ್ತುತಿಗಳಿಗೆ ಯೋಗ್ಯನು ಯೇಸುವೆ, ಸರ್ವ ಮಹಿಮೆಯು ಕರ್ತನಿಗೆ. ಹೌದು ಸ್ವಾಮಿ, ಸ್ತುತಿಗಳಿಗೆ ಯೋಗ್ಯನು ನೀನು, ಸರ್ವ ಮಹಿಮೆಗೆ ಯೋಗ್ಯನು ನೀನು. ಹಾಲೆಲೂಯ. ನನ್ನ ಜೀವನದ ರಾಜನು ನೀನು, ನನ್ನ ಜೀವನದ ಸರ್ವಸ್ವವು ನೀನು. ಈ ದೇವರಿಗೆ ಈ ವೇಳೆಯಲ್ಲೂ ಸ್ತುತಿ ಹಾಡೋಣ, ಮಹಿಮೆ ಹಾಡೋಣ, ಆರಾಧನೆ ನೀಡೋಣ. ಹಾಲೆಲೂಯ. ಶೀಲ ಬಾಬಾ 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 ಬಾ. Pour out your anointing, Holy Spirit. Pour out your anointing. Pour out your fire. In your name I pray. In the name of Jesus Christ I pray. ಹಾಲಬ ಶಾಲ ಬಾಬಾ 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 ಶಿದಲರ ಖಂಡಲ ಬರತ್ತು ಶಲ ಬರ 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 ಬರ. ಮಹಿಮೆಯು ದೇವರಿಗೆ, ಸ್ತುತಿಗಳಿಗೆ ಯೋಗ್ಯನು. ಮಹಿಮೆ ಮಾಡುವ, ಬಿಡುಗಡೆಯ ನೀಡುವ ನನ್ನೇಸುರಾಜನಿಗೆ. ಮಹಿಮೆಯು ದೇವರಿಗೆ, ಸ್ತುತಿಗಳಿಗೆ ಯೋಗ್ಯನು. ಅದ್ಭುತವ ಮಾಡುವ, ಬಿಡುಗಡೆಯ ನೀಡುವ ನನ್ನೇಸುರಾಜನಿಗೆ. ಹಲ್ಲೆಲೂಯ ಹಾಡೋಣ, ಹಾಡೋಣ ಗೀತೆಯನು. ಯೇಸುವೆ, ಹಲ್ಲೆಲೂಯ ಹಾಡೋಣ, ಹಾಡೋಣ ಗೀತೆಯನು. ಸ್ತುತಿಗಳಿಗೆ ಯೋಗ್ಯನು, ಸರ್ವ ಮಹಿಮೆಯು ಕರ್ತನಿಗೆ. ಸ್ತುತಿಗಳಿಗೆ ಯೋಗ್ಯನು, ಸರ್ವ ಮಹಿಮೆಯು ಕರ್ತನಿಗೆ. ಬಿಡಿಸಿದರು ನನ್ನ ಕೇಡಿನಿಂದ, ವಾಸಿ ಮಾಡಿದೆ ಎನ್ನಯ ಕಾಯಿಲೆಯ. ಬಿಡಿಸಿದರು ನನ್ನ ಕೇಡಿನಿಂದ, ವಾಸಿ ಮಾಡಿದೆ ಎನ್ನಯ ಕಾಯಿಲೆಯ. ಮುದ್ದು ಕಂದ ಎಂದೆನ್ನ ಕರೆದು ಮುದ್ದಾಡಿ ಮುದ್ದಿಟ್ಟರೆನಗೆ. ಮುದ್ದು ಕಂದ ಎಂದೆನ್ನ ಕರೆದು ಮುದ್ದಾಡಿ ಮುದ್ದಿಟ್ಟರೆನಗೆ. ಬಿಡಿಸಿದರು ನನ್ನ ಕೇಡಿನಿಂದ, ವಾಸಿ ಮಾಡಿದೆ ಎನ್ನಯ ಕಾಯಿಲೆಯ. ಬಿಡಿಸಿದರು ನನ್ನ ಕೇಡಿನಿಂದ, ವಾಸಿ ಮಾಡಿದೆ ಎನ್ನಯ ಕಾಯಿಲೆಯ. ಮುದ್ದು ಕಂದ ಎಂದೆನ್ನ ಕರೆದು ಮುದ್ದಾಡಿ ಮುದ್ದಿಟ್ಟರೆನಗೆ. ಮುದ್ದು ಕಂದ ಎಂದೆನ್ನ ಕರೆದು ಮುದ್ದಾಡಿ ಮುದ್ದಿಟ್ಟರೆನಗೆ. ಹಲ್ಲೆಲೂಯ ಹಾಡೋಣ, ಹಾಡೋಣ ಗೀತೆಯನು. ಹಲ್ಲೆಲೂಯ ಹಾಡೋಣ, ಹಾಡೋಣ ಗೀತೆಯನು. ಸ್ತುತಿಗಳಿಗೆ ಯೋಗ್ಯನು, ಸರ್ವ ಮಹಿಮೆಯು ಕರ್ತನಿಗೆ. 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 ನೀಡಿದೆ ನನಗೆ ಹೊಸ ಜೀವ, ಮಾಡಿದೆ ಹೊಸ ಅಭಿಷೇಕ. ನೀಡಿದೆ ನನಗೆ ಹೊಸ ಜೀವ, ಮಾಡಿದೆ ಹೊಸ ಅಭಿಷೇಕ. ಬಂಧನದಿಂದೆನ್ನ ಬಿಡಿಸಿ ತುಂಬಿದೆ ನನಗೆ ಹೊಸ ಹರುಷ. ಬಂಧನದಿಂದೆನ್ನ ಬಿಡಿಸಿ. ಹೊಸ ಹರುಷ, ನೀಡಿದೆ ನಗೆ ಹೊಸ ಜೀವ, ಮಾಡಿದೆ ಹೊಸ ಅಭಿಷೇಕ. ನೀಡಿದೆ ನಗೆ ಹೊಸ ಜೀವ, ಮಾಡಿದೆ ಹೊಸ ಅಭಿಷೇಕ. ದಿನದಿಂದೆನ್ನ ಬಿಡಿಸಿ ತುಂಬಿದೆ ನಗೆ ಹೊಸ ಹರುಷ. ಬಂಧನದಿಂದೆನ್ನ ಬಿಡಿಸಿ ತುಂಬಿದೆ ನಗೆ ಹೊಸ ಹರುಷ. ಹಲ್ಲೆಲೂಯ, ಹಲ್ಲೆಲೂಯ, ಹಾಡೋಣ, ಹಾಡೋಣ ಗೀತೆಯನ್ನು. ಹಲ್ಲೆಲೂಯ, ಹಾಡೋಣ, ಹಾಡೋಣ ಗೀತೆಯನ್ನು. ಹಲ್ಲೆಲೂಯ, ಹಾಡೋಣ, ಹಾಡೋಣ ಗೀತೆಯನ್ನು. ಹಲ್ಲೆಲೂಯ, ಹಾಡೋಣ, ಹಾಡೋಣ ಗೀತೆಯನ್ನು. ಸ್ತುತಿಗಳಿಗೆ ಯೋಗ್ಯನು, ಸರ್ವ ಮಹಿಮೆಯು ಕರ್ತನಿಗೆ. ಹಾಲೆಲೂಯ. ಸ್ತುತಿಗಳಿಗೆ ಯೋಗ್ಯನು, ಸರ್ವ ಮಹಿಮೆಯು ಕರ್ತನಿಗೆ. ಹಾಲೆಲೂಯ. ಸ್ತುತಿಗಳಿಗೆ ಯೋಗ್ಯನು, ಸರ್ವ ಮಹಿಮೆಯು ಕರ್ತನಿಗೆ. Pour out your spirit. ಸ್ತುತಿಗಳಿಗೆ ಯೋಗ್ಯನು. Pour out your anointing, Lord. Hallelujah. ಶಾಲಾ ಬಾ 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 ಬಾ. ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವಿಗೆ, ಆರಾಧನೆ ನನ್ನ ಯೇಸುವಿಗೆ, ಆರಾಧನೆ ನನ್ನ ಯೇಸುವಿಗೆ, ಆರಾಧನೆ ನನ್ನ ಯೇಸುವಿಗೆ. ಮಹಿಮೆಯ ದೇವನೇ ಆರಾಧನೆ, ಯೋಗ್ಯ ರಾಜನೇ ಆರಾಧನೆ. ಮಹಿಮೆಯ ದೇವನೇ ಆರಾಧನೆ, ಯೋಗ್ಯ ರಾಜನೇ ಆರಾಧನೆ. Alleluia, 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 alleluia. ಯೇಸುವೆ. Alleluia, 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 alleluia. ನನ್ನ ರಾಜನೇ, ನನ್ನ ಯೇಸುವೆ ಆರಾಧನೆ, ಆರಾಧನೆ. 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 ಓ ಯೇಸುವೆ आराधने. सगळी स्तुती करूया या वेळार देवाक. आमच्या स्तुती करूया. शाला बा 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 शोडो डो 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 डो. Thank you, Jesus. Pour out your fire in the name of Jesus. Sheila ba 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 ba, Shala ba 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 ba. Olo rocco shiada la baranda liatka shala bara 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 bara. Worship you, Jesus. Worship you, Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. अर्का सोम्या, होगलाप तुका सोम्या, वंदन तुका सोम्या, आराधन तुका सोम्या या वेळा. शीला बा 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 बा. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. ನನ್ನ ರಾಜನೇ, ನನ್ನ ಯೇಸುವೆ ಆರಾಧನೆ, ಆರಾಧನೆ. ನನ್ನ ರಾಜನೇ, ನನ್ನ ಯೇಸುವೆ ಆರಾಧನೆ, ಆರಾಧನೆ. ನನ್ನ ರಾಜನೇ, ನನ್ನ ಯೇಸುವೆ ಆರಾಧನೆ, ಆರಾಧನೆ. ನನ್ನ ರಾಜನೇ, ನನ್ನ ಯೇಸುವೆ, ಯೇಸುವೆ ಆರಾಧನೆ. ಹಾಲೆಲೂಯ. ಶಿವ ಬಾ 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 ಶೋಲೋ ಕೋದಲ ಬಾರಾತಿಯತ್ತ ಶಿವ. ओ सोम्या जेजू, तुका आराधन करता या वेळार. सगळ्या आमच्या काळजान तुका आराधन करता सोम्या. Hallelujah. Thank you, Jesus. शाला बा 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 बा, शाला बा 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 बा, शाला बा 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 बा, शाला बा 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 रक्का शाला बरा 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 शो तो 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 शाला बरा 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 बरा. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Hallelujah, hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. शाला बरा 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 बरा, शाला बरा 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 शो तो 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 तो, शाला बा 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 शो दो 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 दो. Thank you, Jesus. Hallelujah, hallelujah. ರಿಖಲ ಬರ. ಓ ನನ್ನ ರಾಜನೇ, ನನ್ನ ಯೇಸುವೆ ಆರಾಧನೆ, ಆರಾಧನೆ. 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 ಹಾಲೆಲೂಯ. बाबा बाबा सो दो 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 शाला बारा बारा कोथोलो रोको शाला बारा बारा सो दो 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 दो। Thank you Jesus, hallelujah hallelujah. शाला बारा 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 तो शो दो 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 दो। देवाचें उतर आमकां सांगता, शाला बारा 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 कश्टांत आसल्या वेळार, सो खंयचें आमचें सिच्युएशन आहल्यार, जेन्ना आमी देवाची स्तुती करता तेन्ना देवाची सकत आमच्या भितर येता। हालेलुया हालेलुया। आमी देवाक स्तुती करचे आमचे सिच्युएशना वयर डिपेंड जायना, मगर आमचे देवाची स्तुती कंटिन्युअसली आमच्या काळजांत, आमच्या तोंडार येवनूच आसाची। हालेलुया हालेलुया। शिला बाबा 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 ती आमकां सुटका दिता। निरंतर स्तुती आमकां सुटका दिता। निरंतर स्तुती आमकां सैतानाचे हर एक प्लॅन आतां, हर एक बॉन्डेज आतां आमकां सुटका दिता। हालेलुया शाला बाबा बाबा बाबा। निरंतर स्तुती आमकां देवा ती आनीकी लागीं हाडटा। Hallelujah. Thank you Jesus, praise you Jesus. Hallelujah. Thank you Lord, worship you Jesus. Hallelujah. शाला बाबा बाबा बाबा। ह्या वेळार आमी निर्णय काडून घ्या, आमी देवाची निरंतर स्तुती करीची। आमी काम करच्या वेळार, जो खंयचेय काम करच्या वेळार आमच्या काळजांत निरंतर स्तुती येजे, तेदल आमच्या भितर, आमच्या काळजा भितर बदलाव बदलापण येतलें। हालेलुया। Thank you Jesus. शाला बाबा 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 बाबा। Thank you Lord, thank you Jesus. आमचें जीवन देवाक समर्पीत केल्लें जावन आसा। शाला बराबर देवाक समर्पीत केल्या उपरांत आमच्यात लागीं आमी जियेल्यार देवाचे विपरीत आमी चलता। शाला बराबर बराबर बरा तिकून समर्पीत केल्या उपरांत सकट विसरून देवा वयर भरोसो धरून देवाची निरंतर स्तुती करीची। देवाच्या उतरा वयर आमी उतरा उतराची आमी जाणवाय खाण घेची। हालेलुया। शाला बराबर बराबर उतरावर वरनी जिवंक आमी शिकचे। Thank you Jesus. शिला बारात काशी अंदल रक्का शाला बरा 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 बरा। Worship Jesus. Hallelujah. Thank you Jesus, thank you Father, thank you Jesus. Thank you Jesus, praise you Jesus. Hallelujah hallelujah. ह्या वेळार आमी देव आमकां सांगता, खंयचेय कश्ट येवं दी, खंयचे अणवार येवं दी, संतोशान रावा। कित्याक म्हळ्यार ताची ताची खुशी आमचे भितर आसा। हालेलुया। सासो संतोश आमचे भितर ताणें घाला। हालेलुया। जेन्ना आमी स्तुती करता ताची संतोश आमचे भितर येता आनी आमी कश्ट अणवार फेस करूंक आमकां सकत मेळटा, धैर्य मेळटा आनी आमी कश्ट अणवारा वयर विक्ट्री खाण घेता। हालेलुया। Thank you Jesus. ह्या वेळार आमी देवाची स्तुती करून निरंतर स्तुती करची आमी निर्णय काडून घ्या। हालेलुया। Thank you Jesus. शाला बरा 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 बरा। Worship you Jesus. Hallelujah. Worship you Jesus, worship you Father, worship you Jesus. Hallelujah. रिखाला बरा तो शंदल रखाला बा। Thank you Jesus, thank you Jesus, thank you Jesus. ಸಂತೋಷವಾಗಿರು, ಉಲ್ಲಾಸವಾಗಿರು, ಯೇಸುವಿನ ನಾಮದಲ್ಲಿ ಸಂತೋಷವಾಗಿರು, ಓ ಉಲ್ಲಾಸವಾಗಿರು, ಸಂತೋಷವಾಗಿರು, ಉಲ್ಲಾಸವಾಗಿರು, ಯೇಸುವಿನ ನಾಮದಲ್ಲಿ ಸಂತೋಷವಾಗಿರು, ಓ ಉಲ್ಲಾಸವಾಗಿರು, ಸಂತೋಷವಾಗಿರು, ಉಲ್ಲಾಸವಾಗಿರು, ಯೇಸುವಿನ ನಾಮದಲ್ಲಿ ಸಂತೋಷವಾಗಿರು, ಓ ಉಲ್ಲಾಸವಾಗಿರು, ಸಂತೋಷವಾಗಿರು, ಉಲ್ಲಾಸವಾಗಿರು, ಯೇಸುವಿನ ನಾಮದಲ್ಲಿ ಬಿಡದೆ ನೀ ಪ್ರಾರ್ಥಿಸು. ಸಂತೋಷವಾಗಿರು, ಉಲ್ಲಾಸವಾಗಿರು, ಯೇಸುವಿನ ನಾಮದಲ್ಲಿ ಸಂತೋಷವಾಗಿರು, ಓ ಉಲ್ಲಾಸವಾಗಿರು. ಸಂತೋಷ ಗವ್ಯ, ಸಂತೋಷವಾಗಿರು, ಹಾಲೆಲೂಯಾ, ಉಲ್ಲಾಸವಾಗಿರು, ಯೇಸುವಿನ ನಾಮದಲ್ಲಿ ಸಂತೋಷವಾಗಿರು, ಓ ಉಲ್ಲಾಸವಾಗಿರು. ನಿನ್ನ ಮುಂದೆ ಯೇಸು ಹೋಗುವರು, ಬೆಟ್ಟಗಳ ಸಮ ಮಾಡುವರು. ನಿನ್ನ ಮುಂದೆ ಯೇಸು ಹೋಗುವರು, ಬೆಟ್ಟಗಳ ಸಮ ಮಾಡುವರು. ಕತ್ತಲಲ್ಲಿ ಬಿಚ್ಚಿಟ್ಟ ನಿಧಿಗಳ ನಿನಗೆ ನೀಡುವರು. ಕತ್ತಲಲ್ಲಿ ಬಿಚ್ಚಿಟ್ಟ ನಿಧಿಗಳ ನಿನಗೆ ನೀಡುವರು, ನಿನಗೆ ನೀಡುವರು. ಸಂತೋಷವಾಗಿರು, ಉಲ್ಲಾಸವಾಗಿರು, ಯೇಸುವಿನ ನಾಮದಲ್ಲಿ ಸಂತೋಷವಾಗಿರು, ಓ ಉಲ್ಲಾಸವಾಗಿರು. ರಾಜನೇ, ಸಂತೋಷವಾಗಿರು, ಉಲ್ಲಾಸವಾಗಿರು, ಯೇಸುವಿನ ನಾಮದಲ್ಲಿ ಸಂತೋಷವಾಗಿರು, ಓ ಉಲ್ಲಾಸವಾಗಿರು. ನಿನ್ನ ಆತ್ಮರಕ್ಷಕನು ಅತಿ ಬೇಗ ಬರಲಿರುವ, ನಿನ್ನ ಆತ್ಮರಕ್ಷಕನು ಅತಿ ಬೇಗ ಬರಲಿರುವ. ಕಣ್ಣೀರ ಒರೆಸಿ ದುಃಖವಾಳಿಸಿ ಜೊತೆಯಲ್ಲಿ ಕರೆದೊಯ್ಯುವ, ಕಣ್ಣೀರ ಒರೆಸಿ ದುಃಖವಾಳಿಸಿ ಜೊತೆಯಲ್ಲಿ ಕರೆದೊಯ್ಯುವ, ಜೊತೆಯಲ್ಲಿ ಕರೆದೊಯ್ಯುವ. ಸಂತೋಷವಾಗಿರೋ, ಉಲ್ಲಾಸವಾಗಿರೋ, ಯೇಸುವಿನ ನಾಮದಲ್ಲಿ ಸಂತೋಷವಾಗಿರೋ, ಓ ಉಲ್ಲಾಸವಾಗಿರೋ, ಸಂತೋಷವಾಗಿರೋ. ನನ್ನ ಯೇಸುವೆ, ಅಲ ಬಾಬಾ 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 ಅಲ ರಕ್ಕಶಿ ಅಲ ಬಾಬಾ ಬಾಬಾ ಬಾಬಾ. ನನ್ನ ಯೇಸುವಿಗೆ ಸ್ತೋತ್ರ ಹಾಡುವೆ, ಯೇಸುವಿಗೆ ಸ್ತೋತ್ರ ಹಾಡುವೆ, ಯೇಸುವಿಗೆ ಸ್ತೋತ್ರ ಹಾಡುವೆ, ಯೇಸುವಿಗೆ ಸ್ತೋತ್ರ ಹಾಡುವೆ. ಹಲ್ಲೇಲುಯಾ, ಹಲ್ಲೇಲುಯಾ, ಯೇಸು ದೇವನೇ ಹಲ್ಲೇಲುಯಾ, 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 ಯೇಸು ದೇವನೇ ಹಲ್ಲೇಲುಯಾ, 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 ಯೇಸು ದೇವನೇ ಹಲ್ಲೇಲುಯಾ, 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 ಯೇಸು ದೇವನೇ ಹಲ್ಲೇಲುಯಾ. ಆರಾಧನೆ, ಆರಾಧನೆ, ನನ್ನ ಯೇಸುವಿಗೆ ಆರಾಧನೆ, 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 ನನ್ನ ಯೇಸುವಿಗೆ ಆರಾಧನೆ, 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 ನನ್ನ ಯೇಸುವಿಗೆ ಆರಾಧನೆ, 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 ನನ್ನ ಯೇಸುವಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಸಂತೋಷವಾಗಿರು, ಯೇಸುವಲ್ಲಿ ಉಲ್ಲಾಸವಾಗಿರು, ಯೇಸುವಿನ ನಾಮದಲ್ಲಿ ಸಂತೋಷವಾಗಿ, ಹಾಲೆಲೂಯಾ, ಉಲ್ಲಾಸವಾಗಿರು, ಸಂತೋಷವಾಗಿರು, ಉಲ್ಲಾಸವಾಗಿರು, ಯೇಸುವಿನ ನಾಮದಲ್ಲಿ ಸಂತೋಷವಾಗಿರು. ಓ ಉಲ್ಲಾಸವಾಗಿರು. ಹಲ್ಲೇಲೂಯ ಸ್ತುತಿ ಹಾಡಿರಿ, ಯೇಸುವಿಗೆ ಸ್ತುತಿ ಹಾಡಿರಿ. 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 ಅಭಿಷೇಕ, ಅಭಿಷೇಕವು, ಆತ್ಮನ ಅಭಿಷೇಕವು. ಅಭಿಷೇಕ, ಅಭಿಷೇಕವು, ಆತ್ಮನ ಅಭಿಷೇಕವು. ಅಭಿಷೇಕ, ಅಭಿಷೇಕವು, ಆತ್ಮನ ಅಭಿಷೇಕವು. ರಲಕ ಶಲವ. ಅಭಿಷೇಕ, ಅಭಿಷೇಕವು, ಆತ್ಮನ ಅಭಿಷೇಕವು. ಬಿಡುಗಡೆ, ಬಿಡುಗಡೆಯು, ಆತ್ಮನ ಬಿಡುಗಡೆಯು. ಬಿಡುಗಡೆ, ಬಿಡುಗಡೆಯು, ಸೈತಾನದಿಂದ ಬಿಡುಗಡೆಯು. ಅಭಿಷೇಕ, ಅಭಿಷೇಕವು. ಲಖಲಬ ಶಲಬ ಆರಾಶ್ಯಡಲಬ ರಕ್ಕಲಬ. Pour out your anointing. Break every chain, break every chain in the name of Jesus Christ, I pray. Halaba shalaba ba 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 ba. Pour out your spirit, Lord. Pour out your spirit, Lord. Pour out your spirit, Lord. ಅಭಿಷೇಕ, ಅಭಿಷೇಕವು, ಆತ್ಮನ ಅಭಿಷೇಕವು. ಅಭಿಷೇಕ, ಅಭಿಷೇಕವು, ಆತ್ಮನ ಅಭಿಷೇಕವು. Hallelujah, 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 hallelujah. Thank you, Jesus. Alaba shalaba ba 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 ba. Pour out your spirit, Lord. Shalababa, you fill each and every one of us. Alaba yakashianda roto shodododo. Pour out your spirit, Lord. Pour out your spirit, Lord. Pour out your spirit, Lord. Hallelujah. Shila bara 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 bara. Taga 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 raka shalaba. ಅಭಿಷೇಕ, ಅಭಿಷೇಕವು, ಆತ್ಮನ ಅಭಿಷೇಕವು. ಅಭಿಷೇಕ, ಅಭಿಷೇಕವು, ಆತ್ಮನ ಅಭಿಷೇಕವು. ಹಾಲೆಲೂಯ. ಅಭಿಷೇಕ, ಅಭಿಷೇಕವು, ಆತ್ಮನ ಅಭಿಷೇಕವು. ಅಭಿಷೇಕ, ಅಭಿಷೇಕವು, ಆತ್ಮನ ಅಭಿಷೇಕವು. ಅಭಿಷೇಕ, ಅಭಿಷೇಕವು, ಆತ್ಮನ ಅಭಿಷೇಕವು. ಅಭಿಷೇಕ, ಅಭಿಷೇಕವು, ಆತ್ಮನ ಅಭಿಷೇಕವು. ತಂದೆ ದೇವನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ ನಿಮಗೆ, ಯೇಸು ರಾಜನೇ ಆರಾಧನೆ ನಿಮಗೆ, ಪವಿತ್ರಾತ್ಮನೇ ಆರಾಧನೆ ನಿಮಗೆ, ತ್ರಿಯೇಕ ದೇವನೇ ಆರಾಧನೆ ನಿಮಗೆ. ಹಾಲೇಲು ಹಾಲೇಲುಯಾ, ಹಾಲೇಲು ಹಾಲೇಲುಯಾ, ಹಾಲೇಲು hallelujah. Thank you, Jesus. ಹಾಲೇಲು hallelujah, ಹಾಲೇಲು hallelujah. Ola ಬಾಬಾ ಬಾಬಾ ಬಾ. ಯೇಸುವಿಗೆ ಆರಾಧನೆ, ಯೇಸುವಿಗೆ ಮಹಿಮೆ, ಯೇಸುವಿಗೆ ಸ್ತೋತ್ರ. ಹಾಲೆಲೂಯ. ಶೀಲಾ ಬಾಬಾ ಬಾಬಾ ಬಾ. ಅರ್ಗ ಸೌಮ್ಯ ಒಗ್ಲಾಬ್ ಸೌಮ್ಯ ಒಂದಂತುಗ ಸೌಮ್ಯ ಅರದಾಂತುಗ ಸೌಮ್ಯ ಜೀಸು. ಶೀಲಾ ಬಾಬಾ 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 ಶೋಲೋ ರೊಕ್ಕೋ ಥಲ ಬರ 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 ಶಾಲ ಬರ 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 ಬರ. Thank you, Jesus. ಶಾಲ ರಕ್ಕ ಶಿಯದಲಬ. ಓ ಅಭಿಷೇಕ, ಅಭಿಷೇಕ. ಶಬಾ ಬಾಬಾ ಬಾಬಾ ಬಾಬಾ. ಅಭಿಷೇಕ, ಅಭಿಷೇಕವು. ಅಭಿಷೇಕ, ಅಭಿಷೇಕವು, ಅಭಿಷೇಕ, ಅಭಿಷೇಕವು. Thank you, Jesus. Hallelujah. ಅಬಾ ಬಾಬಾ ಬಾಬಾ. ಯೇಸುವೇ ನನ್ನ ರಾಜನೇ, ಯೇಸುವೇ ನನ್ನ ದೇವನೇ, ನೀನೇ ಸರ್ವಸ್ವ, ನೀನೇ ಸಂಪೂರ್ಣ, ನೀನೇ ಸಾಕೆ ನನಗೆ ಯೇಸುವೇ. ಹಾಲೆಲೂಯ. ನೀನೇ ಸರ್ವಸ್ವ, ನೀನೇ ಸಂಪೂರ್ಣ, ಯೇಸುವೆ ನೀನೇ ಸಾಕೆನಗೆ. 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 ನೀನೇ ನನ್ನ ಪೋಷಕನು, ನೀನೇ ನನ್ನ ಪ್ರಿಯನು. ಯೇಸುವೆ ನೀನೇ ಸಾಕೆನಗೆ. ನೀನೇ ನನ್ನ ಪೋಷಕನು, ನೀನೇ ನನ್ನ ಪ್ರಿಯನು. ಯೇಸುವೆ ನೀನೇ ಸಾಕೆನಗೆ. ಯೇಸುವೆ ನೀನೇ ಸಾಕೆನಗೆ. ಹೋಯ್ ಸೌಮ್ಯ. ಯೇಸುವೆ ನೀನೇ ಸಾಕೆನಗೆ. ಯೇಸುವೆ ನೀನೇ ಸಾಕೆನಗೆ. ಯೇಸುವೆ ನೀನೇ ಸಾಕೆನಗೆ. ನೀನೇ ಸರ್ವಸ್ವ, ನೀನೇ ಸಂಪೂರ್ಣ, ನೀನೇ ಯೇಸುವೆ, ಓ ಯೇಸುವೆ. ನೀನೇ ಸರ್ವಸ್ವ, ನೀನೇ ಸಂಪೂರ್ಣ, ಯೇಸುವೆ ನೀನೇ ಸಾಕೆನಗೆ. ಆರಾಧನೆ, ಆರಾಧನೆ, ರಾಜನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಆರಾಧನೆ, ಆರಾಧನೆ, ನನ್ನ ರಾಜನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಆರಾಧನೆ, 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 ನನ್ನ ರಾಜನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಆರಾಧನೆ, ಆರಾಧನೆ, ನನ್ನ ರಾಜನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಸುಖದಲ್ಲೂ ದುಃಖದಲ್ಲೂ ನೀ ಯೇಸುವೆ ಜೊತೆಗಿರುವೆ. ಸುಖದಲ್ಲೂ ದುಃಖದಲ್ಲೂ ನೀ ಯೇಸುವೆ ಜೊತೆಗಿರುವೆ. ನನ್ನ ಪೋಷಕನು, ನನ್ನ ಪ್ರಿಯನು, ಯೇಸುವೆ ನೀನೆ ಸಾಕೆನಗೆ. ನನ್ನ ಪೋಷಕನು, ನನ್ನ ಪ್ರಿಯನು, ಯೇಸುವೆ ಸಾಕೆನಗೆ. ಆರಾಧನೆ, ಆರಾಧನೆ, ನನ್ನ ರಾಜನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಆರಾಧನೆ, ಆರಾಧನೆ, ಓಲಾ ಬಾಬಾ ಲುಕ್ಕುರೋಬಾ, ನನ್ನ ರಾಜನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಆರಾಧನೆ, ಆರಾಧನೆ, ನನ್ನ ರಾಜನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಆರಾಧನೆ, ಯೇಸುವೆ. ಬಾಬಾ ಬಾಬಾ ಬಾ ओला शिनिया बाबा बाबा. आपोड सोम्या, आपोड आमकां. आमचें जिवीत तुमकां, तुका समर्पित सोम्या जेजू. आपोड आमकां, गुण करची सखद ह्या वेळार वाळीस हालाबा शालाबा बाबा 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 बाबा. सकड आराधन करया, सकड आराधन करया. सकड आमचे समस्ये, सकड आमचे पीडा. पिडाशीड देवाच्या हातार समर्पित करया आनी इथे हाचे खातीर आमी मागया ह्या वेळार जेजू आमकां गुण करतलो. हालेलुया. हाला बाबा बाबा बा. आराधने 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 ಆರಾಧನೆ ನನ್ನ ರಾಜನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ ಆರಾಧನೆ ಒಲ ಬಾಲಿಯ ಬಲಬ ಆರಾಧನೆ ನನ್ನ ರಾಜನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. ನೀನೇ ಸರ್ವಸ್ವ, ನೀನೇ ಸಂಪೂರ್ಣ, ಯೇಸುವೆ ನೀನೇ ಸಾಕೆ ನನಗೆ. ನೀನೇ ಸರ್ವಸ್ವ, ನೀನೇ ಸಂಪೂರ್ಣ, ಯೇಸುವೆ ನೀನೇ ಸಾಕೆ ನನಗೆ. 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 ಆರಾಧನೆ ಆರಾಧನೆ ನನ್ನ ರಾಜನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ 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 ನನ್ನ ರಾಜನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಖಲಬಲ ಖಲರೋ ಶಾಲಗರ ರಕ್ಕ ಶಾಲಬರ ಬರ ಬರ ಬರ. Pour out your fire. Pour out your fire, Lord. Pour out your fire. Consume, consume each and every one of us. Halaba shalabara bara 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 bara. Shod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 o. गुण कर सोम्या जेजू, upward सोम्या जेजू, upward जेजू, upward जेजू. Khaba ba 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 ba. Shadadadadadadada. Upward जेजू, upward जेजू, upward जेजू. Shalabara bara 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 bara. ಆರಾಧನೆ ಆರಾಧನೆ ನನ್ನ ರಾಜನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ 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 ನನ್ನ ರಾಜನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ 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 ನನ್ನ ರಾಜನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ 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 ನನ್ನ ರಾಜನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. ನೀನೇ ಸರ್ವಸ್ವ, ನೀನೇ ಸಂಪೂರ್ಣ, ಯೇಸುವೆ ನೀನೇ ಸಾಕೆ ನನಗೆ. ನೀನೇ ಸರ್ವಸ್ವ, ನೀನೇ ಸಂಪೂರ್ಣ, ಯೇಸುವೆ ನೀನೇ ಸಾಕೆ ನನಗೆ. ನೀನೇ ಸರ್ವಸ್ವ, ನೀನೇ ಸಂಪೂರ್ಣ, ಯೇಸುವೆ ನೀನೇ ಸಾಕೆ ನನಗೆ. ನೀನೇ ಸರ್ವಸ್ವ, ಓ ನೀನೇ ಸಂಪೂರ್ಣ, ಯೇಸುವೆ ನೀನೇ ಸಾಕೆ ನನಗೆ. ಹಾಲೆಲೂಯ ಹಾಲೆಲೂಯ. ಶಬಾ ಬಾ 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 ಬಾ. ಓಲೋ ರೋಷದ. Thank you Jesus. ಯೇಸುವೆ ನೀನೇ ಸಾಕೆ ನನಗೆ. ನೀನೇ ಸರ್ವಸ್ವ, ನೀನೇ ಸಂಪೂರ್ಣ, ಯೇಸುವೆ ನೀನೇ ಸಾಕೆ ನನಗೆ. हालेलुया. वय सोम्या, तूंच पुरो, तूंच पुरो. हालेलुया. बाबा बाबा बाबा, तूं सर्वस्व, तूं म्हाका संपूर्ण करताय. हालेलुया. शिला हांव तुजें ते संपूर्ण जाता. तूंच पुरो सोम्या जेजू. हालेलुया. शाला बरा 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 शता ता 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 शाला बरा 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 शोतो तो. ह्या वेळार सगळं आमी आमकां आनी आमच्या कुटुंबाक समर्पण कर दिव्या. हालेलुया. शाला बरा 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 बरा. आमी सकट आमकां आनी आमच्या कुटुंबाक समर्पण कर दिवया. देवाच्या वाटेर चलूंक, देवाच्या उतरा प्रमाणे जिवंक, देवाचें उतर आमचे भितर रोमूंक आनी आमकां परिवर्तन करूंक. हालेलुया. शाला बरा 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 बरा. खंयचेय आमची परिस्थिती जावं ती, आमी खलनासतना मागणें करूं. हालेलुया. शाला बडा बडा बडा. Worship you, Jesus. ನೀನೇ ಸರ್ವಸ್ವ, ನೀನೇ ಸಂಪೂರ್ಣ, ಯೇಸುವೇ ನೀನೇ ಸಾಕೆ ನನಗೆ. ನೀನೇ ಸರ್ವಸ್ವ, ನೀನೇ ಸಂಪೂರ್ಣ, ಯೇಸುವೆ ನೀನೇ ಸಾಕೆ ನನಗೆ. ಹಾಲೆಲೂಯ. ಯೇಸುವೆ ನೀನೇ ಸಾಕೆ ನನಗೆ. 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 ಹಾಲೆಲೂಯ. ಯೇಸುವೆ ನೀನೇ ಸಾಕೆ ನನಗೆ. ಯೇಸುವೆ ನೀನೇ ಸಾಕೆ ನನಗೆ. ಯೇಸುವೆ ನೀನೇ ಸಾಕೆ ನನಗೆ. ಆರಾಧನೆ, ಆರಾಧನೆ, ನನ್ನ ರಾಜನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. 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 ನನ್ ಒಡೆಯ ನೀನೇ, ನನ್ ಜೀವ ನೀನೇ, ನನ್ ಸ್ನೇಹ ನೀನೇ ಯೇಸುವೇ. ನನ್ ಒಡೆಯ ನೀನೇ, ನನ್ ಜೀವ ನೀನೇ, ನನ್ ಸ್ನೇಹ ನೀನೇ ಯೇಸುವೇ. ನನ್ ಒಡೆಯ ನೀ. ಹಾಲೆಲೂಯಾ. ಬಾಬಾ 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 ಬಾ ಶಡಡಡ ಓಲೋ ರೋಷಲಬ. ನನ್ ಸ್ನೇಹ ನೀನೇ ಯೇಸುವೇ. ನನ್ ಒಡೆಯ ನೀನೇ, ನನ್ ಜೀವ ನೀನೇ, ನನ್ ಸ್ನೇಹ ನೀನೇ ಯೇಸುವೇ. ಆರಾಧನೆ, ಆರಾಧನೆ, ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವೇ. ಆರಾಧನೆ, ಆರಾಧನೆ, ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವೇ. ಲಬ ಬಬ ಲಕೊರೋಶ ಲಬ. ಆರಾಧನೆ, ಆರಾಧನೆ, ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವೇ. ಆರಾಧನೆ, ಆರಾಧನೆ, ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವೇ. ನನ್ನ ಸ್ನೇಹನೇ ನನ್ನ ಯೇಸುವೇ. ಯೇಸುವೇ, ಯೇಸುವೇ, ನೀನೇ ಸರ್ವಸ್ವ, ನೀನೇ ಸಂಪೂರ್ಣ ಯೇಸುವೆ, ಯೇಸುವೆ. Thank you Jesus. बाबा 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 बाबा. सगळी स्तुती करूया या वेळा. शिला बाबा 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 शोलो रो रो खोच्छाला बरा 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 बरा. देवाचा अभिषेक, अभिषेक आम्ही खांड घेऊया. शिगाला राखंडाला बरो शोधो दो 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 दो. Worship you, Jesus. फाला बरा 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 थाला बरा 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 शोधो दो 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 शिला बरा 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 बरा. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Hallelujah, hallelujah. ಆರಾಧನೆ, ಆರಾಧನೆ, ನನ್ನ ರಾಜನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವೆ. ಆರಾಧನೆ, ನನ್ನ ರಾಜನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. Thank you Jesus. हालेलुया. पवित्र आत्म्या भर तूं आमकां, तुज्या अभिषेकान भर आमकां. शाला मुखार देवाचे उतार आमी आयकूंक येताना आमकां तुज्या सन्मान भरसून पवित्र आत्म्या, आमकां ते त्या उतराची समजणी आमकां तूं दी पवित्र आत्म्या. ते उतार आमचे भितर रोमून दी आनी आमकां परिवर्तन करून दीस पवित्र आत्म्या. हाला बारा शाला बारा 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 बारा. आमकां अभिषेकीत कर. उतार आयकतना आमचे भितर, आमच्या काळजांत बदलापण हाडून दी. Thank you Jesus, thank you Jesus. पवित्र आत्म्यान भर सोम्या. सो हे उतार, तुजे उतार हाडण्यात येता ताका तूं पवित्र आत्म्यान तूं भर सोम्या, अभिषेकीत कर सोम्या. हे आमी मागता तुज्या पुता नावी, आमेन. Hallelujah. Thank you Jesus, thank you Father, thank you Jesus. Hallelujah. Thank you Jesus, thank you Jesus. Hallelujah. Thank you Jesus. Praise you Jesus. अर्घां तुका जेजू, महिमा तुका जेजू, अग्लाब तुका जेजू, वंदन तुका जेजू, वैभव तुका जेजू, आराधन तुका जेजू, नमान तुका जेजू, प्रणाम तुका जेजू, ओगळिस्तांव तुका, जय जय तुका जेजू, ओजाना तुका, जर्सिल जावन जेजू. Thank you Father, thank you Jesus, thank you Lord. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise Lord. Hallelujah, hallelujah. Praise Lord. आयच्या दिसा आमी थोडो वेळ देवाचे उतार आमी नियाळ करया. आज आमकां थोडे संगती ह्या संवसारान मस्त वैयक्तीक जिवितान दुसच्यो संगती जावन आसात. आमच्या कुडीच्यो ओडण्यो, ह्या संवसाराच्यो थोड्यो ओडण्यो आमकां दुसतात. ओडण्यो ह्या म्हणटा ताका ताळण्यो, टॅम्पटेशन. कशें आमी ह्या टॅम्पटेशनाक फाट करचें, कशें आमी फूट करचें, कशें आमी मुखार येवचें आनी अंतू कशें आमी जिवीत जोडचें. हर एकल्या मनशाक ह्या संवसारांत टॅम्पटेशन ह्या ताळण्यो येतातच. जेजू ह्या संवसारांत आसतना ताळतोळो येवन ताका ताळण्यो ताच्या मुखार दवरता. ताका कुडीच्यो ओडण्यो, संवसाराची ओडणी हे पुरो ताच्या मुखार दवरता. पूण जाल्यार आनी व्हडपणाची ओडणी म्हळ्यार अधिकाराची ओडणी, ह्यो तीन संगती सैतान ताच्या मुखार दवरता. पूण तिनाचेर तो जैत व्हरता. आज आमकांय कुडीच्यो ओडण्यो आसात, संवसाराच्यो ओडण्यो आसात आनी आमकां जे अधिकाराच्यो ओडण्यो आसात. व्हडपण आमकां हर एकल्यांनी बरें म्हणचे आमी तर बरीं सगळीं तशें म्हळ्यार थोड्यो ओडण्यो नॉर्मली हर एकल्या मनशांक आसतातच. आनी हाचे वयर अशें आमी कशें जैत व्हरचें की म्हणून आज देवाचे उतार आमी थोडो नियाळ करया. कोरिंतकाराचें पयलें पत्र आमकां अशें सांगता, 10वो अध्याय 13व्या वाक्या, 1 Corinthians chapter 10 verse 13. मनशाच्यान जैत व्हरूंक जायना तसली ताळणी तुमकां येदोळ येवंक ना. मनशाच्यान जैत व्हरूंक जायना तसली ताळणी येदोळ आमकां येवंक ना म्हणटा. देव विश्वासी, तो आमकां तांकी वरती ताळणी येवंक सोडिसो ना. आमकां ताचे वयर जैत व्हरूंक तांकां ना तसली ताळणी आमच्या जिवितांत येवंक देव सोडिसो ना. कित्याक तो पातयेन आसो देव जावन आसा, तो विश्वासी देव जावन आसा. ताळणी आयलेल्या वेळार तिचेर जैत व्हरूंक उपाय आनी थीर रावंक तो घटाय दिता. एक ताळण्याचेर जैत व्हरूंक उपाय दिता आनी थीर रावंक घटाय दिता. दोन संगती हांगा आसात. एक ताळण्याचेर जैत व्हरूंक तुका उपाय, ताचे तावन कशें भायर येचें गी म्हणून, आनी तुज्या कुडीक आनी आत्म्याक एक घटाय दिता ताचे वयर जैत व्हरूंक. दोनूय संगती आमच्या जिवितांत आसा. देखून मस्तूच जाणांनी हर एकल्याक ताळण्यो येतात. पूण ताळणें येवचें, एका मनशाक ताळणें येवचें, टॅम्पटेशन येवचें पाताक न्हय. पूण तें टॅम्पटेशन आयिल्लें आमी तें जारी करचें तें पाताक. देखून ताळणें हर एकल्याक येतात. ल्हान भुरग्या तावन धरल्याक प्रायवंत म्हणसर, ह्या जल्मा तावन ह्या फोंडाक देंवता तो म्हणसर हर एकल्याक ताळण्यो येतातच. पूण त्यो कोण पळय त्या ताळण्याचेर जैत व्हरता तीं देवाचीं भुरगीं जातात. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. आनी हाका मातेबाचो वांजेल अशें सांगता, 16 अध्याय 13व्या वाक्या जेजू अशें आमकां मागोवंक शिकयता. आमी मागचे म्हणटा चॅप्टर 6 वर्स 13, मॅथ्यू चॅप्टर 6 वर्स 13, आमकां ताळण्यांत व्हरी नाका आनी खोट्यांत हांव आमकां राख, हें आमचें मागणें. हर एक दिसा आमी आमच्या बापा मागण्यांत कितले पटी दिसाक आमच्या बापा मागणें म्हणटा, पूण हर एक पटी आमी मागता आमकां दाळणेंत व्हरनाका आनी खोट्यातावन आमकां राख म्हणून. हें मागणें आमी भावार्थान केल्यार, कालसांतावन केल्यार ताका प्रतिफळ मेळटा. पूण आमी हर एक मागणी करचें पळय तें तोंडपाशी मागणी मात्र, ते भितर तावन येना. मस्त पटी आमच्या काळजा तावन तें मागणें येना, तेमच्या भितर थावन तें मागणें येजे आनी नीज एक भावार्थान आनी विश्वासान केल्लें मागणें देव आयकता आनी आमकां ताळणें येवंक सोडिना म्हणटा. Praise the Lord, hallelujah, hallelujah. देखून आमकां आमी मागचें जावन आसा, सरी एक दीस आमकां न्हिदतना जावं दी, सकाळीं उठतना जावं दी, आमकां ताळणेक पडोवंक सोडिनाका म्हणून मागणें करीचे आनी खोट्या तावन म्हाका आनी राख म्हणून मागणें करीचे. ह्यो संगती दोन आमच्या बापा मागण्यान जेजून शिकयलेल्या मागण्यांत आसात. Praise the Lord, hallelujah. मातेवाचो वांजेल 20 आनी 6 अध्याय 40 आनी 1 वाक्य सांगता. मॅथ्यू चॅप्टर 26 वर्स 41, जागे रावा, मागणें करतना जागे रावा. कित्याक चड जावन आमकां मागणें करतना न्हीद येवची चड. आनी तुमी ताळणेक सांपडनाशें मागणें करा, ताळणेन सांपडनाशें मागणें करूंक उलयता. ताळण्यो येतात वय, पूण ताळण्याचेर जैत व्हरूंक मागणें करा म्हणटा. आत्मो तयार आसा तें खरें, पूण आमची कूड अस्कत. आत्मो तयार आसा हर एकाचेर जैत व्हरूंक, तुज्या सांगात दिवंक तुजो तें असलो आत्मो तयार आसा, पूण तुजी कूड अस्कत जाल्ल्या वरवीं ताळण्यांक आमी सांपडटा. आमची कूड अस्कत जाल्ल्या वरवीं आमी ताळण्यान सांपडटा. देखून कूड अस्कत जाताना कितें करीचें, चड आनी चड मागण्यांत पवित्र आत्म्याचे अभिशेक आमी काण घेवचे, पवित्र आत्म्याचें अनॉयंटींग आमी काण गेल्यार आमची कुडीक बळवंत जाता. Praise the Lord, hallelujah, hallelujah. एके पटी आमकां काल सांगता, आमचें अंतस्कर्ण एके पटी आमकां जागयता, आळे तुवें करचें सूख म्हूण सांगता, पूण तुजें मत सांगता, तुवें सांगलें तुवें करचें तें सारकें म्हणटा. आमचे भितर तें झूज जाता. बरेंपण आमचे भितर आसा, खोटेपण आमचे भितर आसा. बरेंपण अंतस्कर्ण सांगता, आळे हें पाताक हें ताळणें हाचे वयर जैत व्हर, हें करनाका म्हणटा, पूण मत सांगता तुवें करचें सारकें. कित्याक कितलो लोक ताळणेन पडना, कितलीं पातकां करनात गे, तूं एकाले विशेश गे, तुजी मत तुका सांगता, तुजे भितर तें झगडें जाता. हें आत्मीक झुजू, हाचे वयर आमी जैत व्हर. आमी अंतस्कर्णाचो ताळो आयकचें. Praise the Lord, hallelujah, hallelujah. मोतीन कितें बगता तें जारी करूंक वचून जो काळजांत तुजें अंतस्कर्ण तुज्या कडेन कितें उलयता, कित्याक अंतस्कर्ण सत मात्र उलयता, तें फट उलोवंक ताका नेना. कित्याक अंतस्कर्णांत देवाची वस्ती आसा, देवाचें हजरपण आसा आनी अंतस्कर्णाचो ताळो तूं एक एक पटे आमी देवाचो ताळो म्हणून आयकूं येता. कित्याक अंतस्कर्ण बिलकूल फट उलयना. Praise the Lord, hallelujah. आनी ते जाल्यार मोत काल सांगता, ताका विरोध वेता, तुजें मत सांगता तुवें करचें सारकें जाय काल इतले जाणां पातकां करनात गे, इतले जाणां वायट करनात गे, तें कितें ना गे, तूं एक काल विशेश गे, तुवें करचें सारकें म्हणून. पूण अंतस्कर्ण सांगता ना, तें करनाका म्हणून. एक आत्मीक झुजू आमच्या कुडी भितर जाती आसता. पूण लास्टाक आमी देवा सांगता आसल्यार देवाच्या उतर आमी सदांच वासीचे आमचें, कित्याक ताळण्याचेर आमी जैत वरचें जाल्यार सदांच देवाचें उतर वासीचें. देवाचें उतर तूं कितलें वाचताय तितलें तूं ताळणेंत भायर रावताय. Praise the Lord, hallelujah, hallelujah. आनी पळया देवाचें उतर सांगता, जाकोबाचें पत्र 1 अध्याय 13 तावन 15 वाक्या तें अशें सांगता. James chapter 1 verse 13, 14 and 15. कोणीय मनशाक आपणाक ताळणी आयिल्ल्या वेळार देव म्हाका ताळणेन घालता म्हणून म्हणनाय. कित्याक पळया देवाक वायटाची ताळणी येना, देवाक ताळणेन ती येना, देवाक टेम्पटेशन येना आनी आनी तो कोणाकच ताळणी हाडिना, देव कोणाकच ताळणी हाडिना. तर ताळणी हाडची कोणें? सैतानान, ह्या देंवचारान, ह्या संवसारान आनी तुज्या कुडीच्या ओडण्यान तुका ताळणी हाडटा. तुज्या कुडींत कसलें अस्कत काय आसा म्हणून सैताना कळीत आसा आनी तेंच टेम्पटेशन तुका हाडटा. जर तुका दुडवाची आशा आसा जाल्यार तुका तुज्या मुखार सोरो दवरना, तो तो दुडूच दवरता. कित्याक तुका भितरली आशा सैताना गोत्ता आनी दुडवाक तूं सांपडटाय, दुडवाक तूं लब्धताय आनी दुडवाची तूं मोग करताय म्हणल्या खातीर दुडूच तूं तुज्यार हाडटा. जर सोऱ्याची तुका ताळणी येता जाल्यार तुज्या मुखार दुडू दवरना, तो सोरो तूं दवरताले एंत बरें दुडून. कशें आमच्या जिवितांत हर एकल्याक, हर एकल्याच्या जिवितांत आमी समजून काण घेवचें, आमच्या कुडी भितर आमकां विविंगड रितीची अस्कत गाय आसा. कुडींत कुडींत अस्कत गाय आसा, ती खंयची म्हणून तुका कळीत आसा आनी सैतानाकी कळीत आसा. देखून सैतान तुजे ते आसलेले विकनेस कितें, जर तुका व्यभिचाराचे संवय आसा, या एडल्टरी असली पुरा संवय आसा, या दुसऱ्या स्त्रियांची ओडणी आसा, दुसऱ्या दादल्यांची ओडणी आसा, ते जाल्यार सैतान तुका पयशे दवरना, भांगारी दवरना, तिंत स्त्रियो या ते दादले दवरता तुज्या मुखार, तातूंत तुवें पडचें म्हणून. कित्याक हायस्ट आज मगच्या भावा आनी भयणी भिरांकुळ्या संवसारांत व्हडल्यो ताळण्यो येवच्यो म्हळ्यार सॅक्शुअल डिजायर सर एका मनशाक ल्हान भुरग्या तावन धरून म्हाताऱ्या प्राय म्हणसर ह्यो ओडण्यो येतात. कुडीच्यो ओडण्यो म्हळ्यार सॅक्शुअल डिजायर्स. हातूंत मनीस शिरकोन पडटा, हातूंत मनीस वायटाक पडटा, हातूंत मनीस बऱ्या तावन पाडाक वता. देखून हातूंत आमी सत्राय करचें. कित्याक म्हळ्यार आज आमच्या हातांत एक मोबायल दिला म्हळ्यार तेंत पुरो तुका टेम्पटेशन हाडच्या खातीर, तेंत पुरो तुका पातकाक पडच्या खातीर, तेंत पुरो नाका जाल्ले विडियो पळोवच्या खातीर, तितलेंत पुरो तुका फोनोग्राफी पळोवंक जाय जाल्ले ल्हानशी ल्हानशी भुरगीं सयत आनी तूं आज सांपडून पडटात आनी त्या कुडीच्या ओडण्याक लागून ती पातकान पडटात. ड्रग्साक जावं दी, या मादक द्रव्यांक जावं दी, या वायटाक जावं दी. आनी म्हणटा पळया बगर हर एका व्यक्तीक आपल्योच ओडण्यो ताळण्यो हाडटात, आपल्योच ओडण्यो ताळण्यो खंय भायर तावन येनात. आमच्या कुडी भितर कसल्यो ओडण्यो आसात म्हणून सैताना कळीत आसा आनी त्यो ओडण्यो मुखार घालून तुका दाखयता, आळे हें हांगा आसा, ये हांगा ये म्हणून तुका वैयक्तीक रितीन आपोवणें दिता. तो इंडिविज्युअल तुका आपोवणें दिता आनी त्यो ताका तूं भुलताय, त्यो तुका भुलयतात आनी तूं ताका भुलताय. देखून तूं पातकान पडताय, देखून तूं देवा तावन पयस वताय, देखून तुजी ओडण्यो पळय कुडीची ओडण्यो भिरंकूळ ओडण्यो. ही कूड कूड आसा येदीशी जावंक पुरो, हे कुडीचेर भिरंकूळ ओडण्यो येतात, पातकाक ओडच्यो ओडण्यो, वायटाक ओडच्यो ओडण्यो, देवतान पयस वयच्यो ओडण्यो. पूण एक निर्धार सोम्या सांगात कर्ण निर्धार देव आसता कितें, देवाची कृपा आसल्यार मात्र मगच्या भाव आनी भयणी आमी ह्या ताळणेंतान भायर येवया. देवाची कृपा आसल्यार मात्र ह्या ताळणेचेर आमी जैत वरयचे. अक्रेक जिखचे देवाची कृपा मात्र. देखून तुका कॉन्फिडन्स आसा जावंक पुरो, हांव बिलकूल पडचो ना, हांव देवा तें आसा म्हणून. मस्त पटी आमकां एक आमकांत म्हणल्यार एक हट्ट आसता आमच्या जिवितांत, हांव सगळ्याचेर जैत जोडटा, हांव तशें जैत जोडटा, हांव मागणें करता, हांव जैत जोडटा म्हणून खंडीत एक दीस नाल्यार एक दीस तूं ताळणेन सांपडटाय आनी तूं तें पुरा करताय. कित्याक तुजें आसता की तुजी सकत ताळण्याचेर जैत व्हरूंक पावना मगो, तुका एक आनी एक सकत जाय, ती जावन आसा देवाची कृपा, ती जावन आसा देवाची काकुळट, ती जावन आसा देवाच्या पवित्र आत्म्याची सकत. जर तुजें तें आसा जाल्यार मात्र तूं ह्या सैतानाचेर जैत व्हरूंक शकताय, ताळणेचेर जैत व्हरूंक शकताय, कुडीच्या वडण्याचेर जैत व्हरूंक शकताय. देखून आज मनीस कितें इतलो पाड जाला म्हळ्यार हाका कुडीच्यो ओडण्यो. एक मनीस पियोना कित्याक वडक जाला, तो कुडीच्यो ओडण्यो. एक मनीस भांगराच्या आशेक कित्याक सांपडला, ते कुडीची ओडणी. हांव फस्ट म्हाका देवान आपोवणें दिता आसतना हांव एका कडेन गेल्ल्या वेळार तांणी पयलें सांगलें, तुका कळ्ळें मस्त भांगराची आशा आसा, भांगर पयलें एवॉयड कर, तुज्या गळ्यांत आसलें चेन, तुज्या हातांत आसलें कितें ब्रेसलेट तें पुरा पयलें काड. तूं मिसांव करताय जाल्यार, मिनिस्ट्रीक येताय जाल्यार हें पुरा काडून उडय. कित्याक म्हळ्यार तुका भांगराचें टेम्पटेशन मस्त आसा, देखून भांगर एवॉयड कर पयल्याच. आनी ते दिसता हांवें म्हज्या जिवितान केदाळात भांगर म्हज्या कुडीक घाल्लें ना. काली एक रेस्पेराची मुदी सोडल्यार दुसरें खंयचेंच म्हज्या जिवा म्हज्या कुडी भितर एक भांगराचो कुडको पळोवंक मेळचो ना. कित्याक ते दीस ते अवॉयड केलें म्हज्या सक्तेन न्ही. म्हज्या सक्तेन जाल्यार म्हाका कठीण आशा आसली. हांव गल्फांत आनी पुरो आसतना भांगराची कठीण आशा आसली आनी मस्त हांव भांगर काण घेतालो. व्हडल्यो व्हडल्यो मोट्यो मोट्यो चेनी ब्रेसलेटी पुरा घालच्यो आसल्यो. आतांय पळय थोडे फॉरेन तावन येताना येद्यो येद्यो मोट्यो ब्रेसलेटी, गळ्या येद्यो येद्यो मोट्यो चेनी देवन येतात. हें घालें हे पुरा एडिक्ट जाल्यात, हे पुरा तांकां ताळणे येवन संवसाराच्या अधिपतीन तांकां कंट्रोल करून दवरलां ते आशेन. देखून ह्यो आश्यो बिलकुल आसूं नजो मनशा थंय खंयचे तितू आशा आसना. आशा आसा जे एकत देवा सांगता जियोवची, आशा आसा जे एकत देवाची सेवा करची, आशा आसा एकत पवित्र आत्म्यान अभिषेक जावची, आशा आसा जे एकत देवाचें उतर आकाळी आनी सकाळी परगट करची, आशा आसा जे एकत कश्टांत आसलेल्या भायर हाडची, आशा आसा जे एकत दुर्बदकतांची सेवा करची, आशा आसा जी ही आशा आसा जे आनी आशा आसा जे आमच्या बायल्या भुरग्यांक मोगान जियोवची. हें गरजेचें. तर तुज्या बायल्या भुरग्यान तूं मोगान जियेना जाल्यार तुवें हेरा कडेन भायर मोगान जिवन कितें फायदो. एक फावटी कन्नडान गाल आसा न्ही, उरिगे उपकारी माणगे मारी म्हणून. घरा खंयच्याय कामाक ना, संवसारांत पुरा समाज सेवा करतात, बरें पूर्ण करतात, तांकां कितें शालो पांगर पांगरून मान करतात, सन्मान करतात, पूण पूण घरांत बायले भुरग्यान सारकें ना जाल्यार तें सगळें करून व्यर्थ मगोच्या भावा आनी भयणी. पयलें तुका मिसांव दिलां तुज्या बायले भुरग्यांक मोगान पळोवंक. जर तूं काजारी वयत जाल्यार, जर काजारी वयत जाल्यार तें तुजें पयलें देवान दिल्लें तुका गिफ्ट जावन आसा. आनी तांकां बऱ्या तरान पळयचें, मोगान पळयचें, सारक्या रितीन तांकां जाय जाल्यार एज्युकेशन कितें जाय तें दिवन सारक्या वाटेक त्या भुरग्यांक हाडून पावयचें. ती जबाबदारी आवय बापायची. जर ती जबाबदारी तूं करनाय, भायर वचून सोशल वर्क करताय, भायर वचून आनी कितें करताय, कांय फायदो ना मागच्या भाव आनी भयणी, कांय फायदो ना. देखून आमी हाचेर जैत व्हरचें. पळया, देखून मुखार काल सांगता, एक ओडणी गर्भेस्त जाता, एक ओडणी गर्भेस्त जाता आनी पातकाक जल्म दिता, पातकाक जल्म दिता आनी पाताक हाडतस वाडतस मरण हाडता. पळया, पयल्या सुवातेर एक ओडणी तुज्या जिवितांत येता आनी ती ओडणी, कुडीची ओडणी तूं जारी करूंक पळयताय जाल्यार ती ओडणी गर्भेस्त जाली आनी ताका आनी एका पातकाक ताणें जल्म दिलो. त्या ओडणे वरवीं पाताक आयलें. पळया, ओडणी या टेम्पटेशन पाताक न्हय, तें टेम्पटेशन तुज्या जिवितांत तुवें जारी केल्ल्या वेळार एक तुका एक सोरो पिवची ओडणी येता जाल्यार, सोरो पिवची ओडणी आयल्यार कांय पाताक न्ही. जर तूं सोरो पियेताय जाल्यार तें पाताक, तें एक पातकाक तुवें जल्म दिलो आनी जल्म तें पुरतें वाडतच, तें पाताक पुरतें वाडतच त्या पातका वरवीं तुका सासणाचें मरण येता आनी सासणेक ख्यास्तीक तूं सांपडटाय, जजमेंटाक तूं वेताय आनी थंय तुजी झरती जाताना तुवें केल्लें खोटेपण, तुवें केल्लें सगळें तुलन करून पळयतना थंय बरेंपण कांयच ना जाल्यार म्हाका आनी तुका सर्गींच्या राजाक वचोंक कसो अवकाश मेळचो मगोच्या भाव आनी भयणी, चिंतीचे आमी. देखून आमी पयल्या सुवातेर आमच्या कुडीच्या ओडण्या वयर आमी कंट्रोल हाडिजे आनी हर एक टेम्पटेशन येनातले बरी, कुडीचें ओडणें म्हाका आनी तुका येनातले बरी संपूर्णतान देवाच्या उतराक आमी थिरासान सांबाळीचे. देवाचें उतर सदांच वासीचें आनी त्या उतरा वरवीं मात्र आमी जैत जोडूंक शकता आनी देवाची कृपा आनी काकुळट आमी मागचे, कित्याक आमची सकत हाचे वयर जैत जोडूंक शकना मगोच्या भाव आनी भयणी. आमकां आसली सकत, आमची जनवाय आमच्या टेम्पटेशनार जैत बरोवंक शकना, कित्याक आमकां जाय जाल्यार देवाची काकुळट आनी कृपा जाय जे ते दळत आमकां ह्या पातकाचेर, ह्या खोट्या सैतानाच्या वडण्याचेर आमकां जैत बरोवंक जाता. Praise the Lord, hallelujah. Luke chapter 4 verse 2 सांगता, लूकाचो वांजेल चवथो अध्याय दुसऱ्या वाक्या, आनी थंय तो 40 दीस पर्यंत आसलेल्या वेळार देंवचार ताका नाडीत आसलो. जेजूक तो नाडलां तो म्हाका आनी तुका सोडीत गी. चिंतया मगच्या बाबांनी, देवाचो एकलोच जनीत पूत, तत्तो सर्वेस्पोर देवाचो एकलो एकलोच पूत ह्या संवसाराक धाडिल्लो आनी त्याच देवाकच तो टेम्पटेशन दिता जाल्यार, देवाच्या पुताकच तो टेम्पटेशन हाडटा जाल्यार, थंय सांगता देवाचो देंवचार ताका नाडीत आसलो ते 40 दीस, 40 दीस. पळया, तुमी दिसान दीस सदांनीच खावन आसा, कांय तुमकां प्रॉब्लेम ना, पूण एक दीस उपास करा, तुमकां टेम्पटेशन कितलें येता पळया. तें काया हें काया म्हण जाता. आमी एक एक फावटी, एक फावटी आमी एक उपास करूंक बसल्या, 7 दीस आमी वॉटर फास्टींग करया म्हूण बसल्या आनी मस्त मागणें करून दिसांनी सकाळी तेगांत आसले आमी आनी सकाळीं हांव न्हू सगळी रात केदळ आमकां जाग जाता ते पळय अलार्म दवरून आमी मागूंक मागण्यांत आसल्या. पूण म्हाका इल्लेशें आशा म्हळ्यार थोड्यांक आशा न्ही, एकल्यांक सारक्या, थोड्या बिरयानीची आशा, थोड्या दुकरा मांसाची आशा कालें. पूण एक दीस बारीक बरें तरान सर कसतानी गेलो, दुसरे दिसा खंडापटे टेम्पटेशन. थोड्यांक बिरयानीचो परमळ येता, थोड्या दुकरा मांसाचो परमळ येता, थोड्यांक आनी कोलो परमळ येता, कोल्यांक खाणा वरवीचें परमळ मुखार मुखार हाडून घालता सैतान. तसलें टेम्पटेशन येता. पूण जाल्यार आमी त्या ताळण्यांचेर जैत व्हरून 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 कशें 7 दीस कंप्लीट केले, 7 दीस कंप्लीट केले. Praise the Lord, hallelujah. देखून केदळा आमी एक दीस उपास करूंक पळयता म्हळ्यार तुमी पळया, पास्कांच्या दिसांनी ह्या करिज्मांत आमकां 2 दीस एक उपास करूंक, एक निमाणे शुक्रार आनी संजच्या बुधवारा. ते दीस कांय ना, एक दनपाराचें जेवण सोडूंक जायना. ते दीस टेम्पटेशन पळया पळया एकल्यांक. ते दीस कांय करतात कोता की थोडी मार्केटी वचून बरी फोडीची मासली, बरी व्हडली मासली, केदळ कांयनातली मासली हाडटात आनी ते दीस शीत आनी कडी दनपारां उपास खंय. टेम्पटेशन हर एका मनशाक टेम्पटेशन येता. देखून हाचे वयर जैत वरचें. थंय 40 दीस जेजूक ताळते आसलो तो देंवचार आनी त्या दिसांनी ताणें कितेंच पोटाक घेतलें ना, देखून ते दीस काबार जातस ताका भूक लागली. 40 दीस काबार जातस जेजूक भूक लागली. ते दाळा टेम्पटेशन हाडटा पळय, हाळे तुका भूक लागल्या न्ही, हाळे पातोर उंडे जायशे कर आनी खा. जेजू सांगता मनीस उंड्यान मात्र जियेना बगर देवाच्या तोंडांत भायर सरता त्या हर एका उतरा वरवीं जियेता. एक कुडीची ओडणी पळया. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. देखून आमच्या कुडीच्यो ओडण्यो आज थांबोवंक आमी कालें कालें पुरा करता. कुडीच्यो ओडण्यो थांबोवंक आज कुटुंबांत पुरा विधवावळी करता. आमची कुडीच्यो ओडण्यो थांबोवंक जाग्या खातीर गी आनी भांगरा खातीर गी, आस्त बदका खातीर, दुडवा खातीर गी आमी कितें करूंक तयार. हें पुरा आमचें टेम्पटेशन. हाचे वयर जैत व्हरचें, हाचे वयर जैत व्हरचें. आमी कोणा कडेन झगडचें? आमच्याच भावा कडेन. एकच आवय बापायक जल्मल्ल्या मनशांनी बाबा मदें झगडें आनी राग मसर हे पुरा आमकां येवचें टेम्पटेशन न्ही. हाचे वयर कित्याक जैत व्हरूं नजो? जर तुका खंयचें नाका म्हण सोडणें ताच्या काल्याक देव तुका जाय पुरतें दुसरें दिता. आमकां विश्वास ना देवाचेर, आमकां भावार्थ ना देवाचेर. आमी आमच्याच भावा कडेन झगडचें गे, आमच्याच भयणी कडेन आमी झगडचें गे, आमच्याच आवय बापाय कडेन झगडचें गे आमी. हें आमचें क्रिस्तांवपण गे, ह्यो संगती गे आमकां. ह्यो पुरा संवसारांत येतात मोगाच्या भावांनी आनी देवसारांत येतात, देवातावन येनात. हें पुरा देवान आमकां सगल्यांक एकामेका वांटून दिवंक, एकामेका माया मोगान एकवटान जियोंक. जर भाव आनी भाव मोगान जियेतात जाल्यार ताच्या की वर्तें दुसरें कितेंच ना म्हणून किर्तनाच्या ग्रंथांत जेजून सांगलेलें आसा. Praise the Lord. Hallelujah. Hebrew chapter 4 verse 15 सांगता, हेब्रेवाचें पत्र चवथो अध्याय 15व्या वाक्या, आनी तो काय आमच्या अस्कत काय विशीं कणवळाय नातलो तसलो श्रेश्ठ याजक न्हय. तो एक श्रेश्ठ याजक पूण कणवळाय नातलो न्ही. तो मनीस कित्याक जालो म्हळ्यार मनशांक कितले पुरा ओडण्यो येतात, कसले पुरा ताळण्यो ताका येतात तें पळोवंकूच तो ह्या संवसाराक आयिल्लो. मनशाचें अस्कत काय कितें समजून काडून घेवंक देखून ताणें मनशाचें रूप घेतलें आनी ताका तें पुरा जें कितें म्हाका आनी तुका ताळण्यो येतात पळय, ह्यो कुडीच्यो ओडण्यो येतात त्यो पुरा जेजूक आयल्यात, पूण जेजून ताच्या हर एकाचेर जैत व्हेलां. Praise the Lord. Hallelujah. आमचे बरी तर सर संगतीनी कश्ट संकट भोगुल्लो तसलो तरी ताणें पाताक एक मात्र केलें ना. आमचे खातीर तो आयिल्लो, आमचे बरीच तो आयिल्लो, आमचे बरीच कश्ट दग्ध सोसुल्लो भोगुल्लो. आमच्या केल्ले चडत कश्ट भोगल्यात, ताका केल्ले इतलें टॉर्चर, ताका केल्ले ह्या फारिजेवांनी, शास्त्रींनी, साधुसेवांनी आनी त्या जुदेवांनी केल्ले तितले इन्सल्ट, ताका केल्ले इतले टॉर्चर खंयच्या आमकां कोणेय आज मुसर करूं आसचें ना तितलें म्हणसर, तितलें म्हणसर जाल्यारय तो सैतानाचेर जैत जोडला, ह्या संवसाराचेर जैत जोडला, ताणें सैतान सलवला. Praise the Lord. Hallelujah. देखून आमकां सांगता गालतगारांचें पत्र 6 अध्याय पयलें वाक्य, गलेशियन चॅप्टर 6 वर्स 1 सांगता, भावा भयणीनो कोण एकलो कांय सूख आदारतना सांपडत जाल्यार तुमी आत्मीक स्वभावाच्यानी हनवाळेन ताका बूद सांगची गरज. हें कोणी करनात. एक कालें जालें दडबडोन जालें काडटत रिलेशनान काट गेलें. सांगत आस तुकाय तसली ताळणी येनाशें तुजे वयर तुवें दोळो दवरचोय गरज. Praise the Lord. तुजे वयर तुवें एक दोळो दवरचे आनी तुज्या भावा भयणीन कितें वायट जातना तांकां इल्लें समजून सुदारसून व्हर. तूं एकच वाटे रिलेशन पुरा काट करनाका. म्हज्या भयणीन तशें सांगलें, म्हज्या भावान तशें सांगलें, म्हज्या बापायन अशें सांगलें, म्हज्या सासूमायन अशें सांगलें म्हणून रिलेशन काट करूंक येता. केन्ना तुमी कुटुंबाचें रिलेशन काट करता त्याच घडये देवाचें रिलेशन काट जावन जालें, जालें तें रिलेशन काट जावन जालें. तुमी या आमी म्हज्या भावा भयणी कडेन, म्हज्या भयणी कडेन, म्हज्या आवय बापाय कडेन हांव रिलेशन दवरनासतना देवा कडेन रिलेशन दवरता म्हळ्यार, संबंद दवरता म्हळ्यार सादना तें. पयलें कसो कुरीस पळय वयर तावन सकयल कशें देवाची जानवें तशें म्हजे म्हजी कुटामी म्हाका आसा आडवो घांस आसा उबो आनी आडवो ते दळा मात्र तो कुरीस कंप्लीट जाता. तुजो संबंद देवा थंय उरचे जाल्यार तुज्या शेजारा, तुज्या कुटुंबान, तुज्या भाव कडेन, तुज्या बायले भुरग्या कडेन तुजो संबंद बरो उरल्यार मात्र कुरीस जाता. ना जाल्यार उबो घांस मात जायना, तो कुरीस कंप्लीट जायना, तो एक खांबो मात्र जाता, तो एक रूख मात्र जाता. कुरीस जाय जाल्यार कसो तूं देवा कडेन संबंद दवरताय तसो पेल्या कडेन संबंद बरो आसल्यार मात्र तो कुरीस जाता आनी त्या कुर्साचेर तुका जैत मेळटा. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. आनी गालतगाराचें पत्र आमकां सांगता 5वो अध्याय 16 तावन 17 वाक्य म्हणसर, आनी आतां हांव तुमकां सांगता आत्म्या प्रमाणे चला, पवित्र आत्म्या वरवीं तुमी जियोंक जाय म्हणटा. ते दळा रक्तमासाच्यो ओडण्यो तुमी दादोशी करचे नात. आमी पवित्र आत्म्यान चल्ल्या वरवीं, पवित्र आत्म्याची मजत मागल्या वरवीं, पवित्र आत्म्याच्या जनवायन आमी मुखार मेट काडल्या वरवीं तेदळा रक्तमासाच्यो ओडण्यो तुमी दादोशी करचे नात. कित्याक कुडीच्यो ओडण्यो आत्मीक आदर्शांक विरोध, कित्याक कुडीच्यो ओडण्यो आत्मीक आदर्शांक विरोध, आनी आत्मीक आदर्श कुडीच्या ओडण्यांक विरोध, आनी आत्मीक आदर्श कुडीच्या ओडण्यांक विरोध. एकामेकाक ते विरोध जाल्ले वरवीं तुमी करूंक अपेक्षितात तें तुमी तुमची तुजी तुमचे वरवीं तें करूंक जायना. कितें आमी अपेक्षा बरें करूं आमकां मस्त मन आसा, पूण करता वायट मात्र. वायट सोडून बरें करूंक जायना. वायट करचें बारी सुलभायन ओपनींग मेळटा आमकां, पूण बरें करचें डोर्स तितले बरें तितले सुलभायन ओपनींग जायनात. मगच्या भाव आनी भयणी, वायट करच्यांक आज पळया संवसारांत, आमच्या भारत देशांत, आमच्या सेसांबारा, आमच्या कर्नाटकांत कितें वायट करता जायतो लोक आसा, तांकां जायते ओपनींग आसा, पूण बरें करतल्याक ओपनींगच ना. खंय गेल्यार ताका डोर क्लोज आसता, खंय गेल्यार खंयचीय कामां जायना. पूण पवित्र आत्म्या आमी जियेल्यार, पवित्र आत्म्या वरवीं आमी जियेल्यार आमकां पवित्र आत्मा गायड करता. आमी इल्लोसो आयकचें, पवित्र आत्म्याचो ताळो आयकचें. Praise the Lord. मस्त पटी अशें घडटा. आमी पवित्र आत्म्यान चल्ल्यार कांय आमकां जायना, सगळें सारकें जाता. देखून पवित्र आत्म्याची जाणवाय आमकां जाय, पवित्र आत्म्याची मजत आमच्या जिवितांत जाय. आमच्या कुडीच्या ओडण्याचेर आमी जैत व्हरचें जाल्यार, संवसाराच्या ओडण्यांत आमी मेकळे रावचें जाल्यार पवित्र आत्म्याची मजत आमी मागत जाय. पवित्र आत्मा आमचे ते आसल्यार मात्र ह्या कुडीच्या ओडण्या वयर जैत व्हरोंक म्हाका आनी तुका जाता. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. आनी जाकोबाचें पत्र आमकां सांगता, जेम्स चॅप्टर 4 वर्स 7 अशें सांगता. जाकोबाचें पत्र 4 अध्याय 7वें वाक्या, देखून देवाक तुमी खाल जाया, संवसाराक खाल जावचें नाका, ह्या अधिकाऱ्यांक खाल जावचें नाका, देवाक तुमी खाल जाया पयलें. आनी कोणाक तुवें खाल जायचें म्हणून देव तुका सांगता. देखून देवाक तुमी खाल जाया, देवसाराक तुमी आड रावा, विद्रोध ताका बिलकुल एंट्री दिनाका तुमच्या जिवितांत, बिलकुल ताका डोर ओपन करनाकात तुमी, आनी तो तुमचे तावन पळटलो. ताका डोर ओपन केल्यार मात्र पळया हर एक सैतानान आमचे ते रिगचे जाल्यार आमी ते डोर उक्ते करचे, एक चॅनल उक्तें केल्यार मात्र चार चॅनल येता न्हू आमचे भितर येता. त्यो कुडीच्यो ओडण्यो आमकां ते चॅनल उक्ते करचे करता, उक्ते करचे करता. आनी पळया तुमकां कितें संवसारीक कितें ओडण्यो आसात पळया, तेंतू चड तुमी मोबायलार पळोवचें, युट्यूबार पळोवचें, तेंत ओडण्यो तेत्त तेत्त ओडण्यो येतात. तुमकां जर मांस खावची चड आसा जाल्यार मांसा विशयान तुमी मासले खावचें जाल्यार मासले तुमच्या कुडीच्यो ओडण्यो थंय घडल्यात मोबायलार कितें तुमी पळयतात पळय, खंय खंय ती एक ओडणी तुका आसा, खंय खंय एक सैताना तुज्या जिवितान एंट्री मारल्या, ती एंट्री क्लोज करचे, ते लायसन्स कॅन्सल करचें तुमी दिल्लें. तर तुका मात्र अधिकार आसा, दुसऱ्यांनी कोणी तुका ते डिलिवरन्स करूंक जायना. तुका मेन तुका ते कितें म्हळ्यार तुका तुज्या मतीन तें आसा जें हाचे तोंड म्हाका भायर येवंक जाय म्हणून, ते जाल्यार मात्र म्हाका भाव भयणी ह्या तालण्याचेर जैत व्हरूंक जाता. देखून काळजान जावन कितें आसा पळय तेंत तोंडान जावन भायर येवचें, तेंत तोंडान काळजान कुसडाय आसल्यार कुसडाय तर भायर येता, काळजान मोसर आसल्यार मोसर तर भायर येता, काळजांत राग आसल्यार रागत भायर येता. तो सडन एक म्हाका एक मुखार राग बेश्टें तें मुखार राग तो भितर आसा, ते भितर आसलें मात्र भायर येता. मनशाच्या काळजांत आसा ती कुसडाय. जेजू ह्या विशयान सांगता हें पुरा काळजांत न्हू कितें भायर येता तें मात्र मनशाक मेळयता म्हणून, जें कितें कुडी भितर येता तें मनशाक मेळयना म्हणून. देखून कालय आमी तें खावन जो हें करून दुसरें, पूण कुडी तावन कितें येता आमच्या भितर तावन कितें येता तें मनशाक मेळयता म्हणटा. Praise the Lord. देखून तुमी देवाक तुमी खाल जाया, देवसाराक तुमी आड रावा आनी तो तुमचे तावन पळापळ घेतलो. हेब्रेवान बरयलें पत्र 2 अध्याय 14 आनी 15 वाक्य सांगता. हेब्रेव चॅप्टर 2 वर्स 14 आनी 15 सांगता, आनी आतां भुरगीं रक्तमासाच्या सैमाची जावन आसतना, आमची भुरगीं या आमी रक्तमासाची जावन आसतना जेजूय ह्या मनशा सैमाचो वांटेली जालो. जेजूनी टेम्पटेशन येवंक पळयलें, ताच्या जिवितान सोडलें ना आनी टेम्पटेशन येवंक, कित्याक मनीस कशें जियेता कळ्ळें पुरा टेम्पटेशन मनशाक येता म्हणून ताणें ताणें एक्सपिरियन्स काणगे ह्या संवसारांत, देखून तो ह्या संवसाराक आयिल्लो आनी मनशा सैमाचो तो वांटेली जालो. पळय त्या मनशा सैमान तो वांटेली जालो. हाचे वरवीं मरणाचेर पदवी चलयतल्या सैतानाक, पळया पाताक मरणाचेर पदवी आसा, पदवी चलयतलो सैतान आमकां सासणीक मरण दिवची ती पदवी त्या सैतानाचेर आसा. तो सैतान आमकां सासणीच्या मरणाक सांपडोवंक पळयता आनी आपल्या मरणान ताणें ती पाडाव केली. आपलें मरण जेजू क्रिस्तान ताजे खातीर, म्हजे खातीर आनी तुजे खातीर जीव दिलो. म्हजे खातीर आनी तुजे खातीर तो कुर्सार मरण पावलो. म्हजे खातीर आनी तुजे खातीर ताणें इतले कश्ट सोंसले. देखून म्हाका आनी तुका त्या सैतानाच्या हातांतलें, त्या टेम्पटेशनांतलें, त्या ओडण्यांतलें आमकां सुटका दिवच्या खातीर ताणें हें केलें म्हणटा. अशें मरणाच्या भिरांतीन आपली सगळी जिणी भर गुलामपण जियेतल्यांक ताणें सुटका जोडून दिली. कोण परे वायटाचो गुलाम जाला, जावंक पुरो तो सोऱ्याचो गुलाम, जावंक पुरो तो ड्रग्साचो गुलाम, जावंक पुरो बिडी सिगरेटीचो गुलाम, जावंक पुरो खोट्या ओडण्याचो गुलाम, जावंक पुरो सेक्शुअलाचो गुलाम, जावंक पुरो भांगर सिंगाराचो गुलाम, जावंक पुरो आस्त बदकाचो गुलाम, जावंक पुरो तो दुडवाचो गुलाम, जावंक पुरो खंयच्याय ताच्या ओडण्याचो गुलाम. तो जी एक ओडणी तुजें तें काम करताय जाल्यार तूं तसो गुलाम जावन जालोय. देखून तूं कोणाचो गुलाम न्ही, तूं देवाचो गुलाम, देवाचो भुरगो तूं. देखून ह्या संवसाराच्या वडण्यांत जावन आमी जैत जोडीचें म्हणून देवाचें उतर आमकां सांगता. पेद्रूचें पयलें पत्र आमकां सांगता, 1 Peter chapter 4 5 verse 8 and 9. पेद्रूचें पयलें पत्र पांचवो अध्याय 8 आनी 9 सांगता, जागी जाया, जागृत रावा. तुमचो वैरी देंवचार गोरोज घालतल्या शिंवा बरी कोणाक गिळचेंगी म्हणून सोदून भोंवता. भावार्थान थीर रावून ताका तुमी मुखार रावा. भावार्थान थीर रावा. सैतानाक मुखार रावा जाल्यार भावार्थ आसा. भावार्थ म्हळ्यार शिल्ड. तुमकां येवचे दुस्मानाच्या उज्या बाले तुमी पालवंक शकतल्यात म्हणटा एफिसकारांचें पत्र. ही शिल्ड हो भावार्थ तुजें तें घट्ट आसा जे देवाचेर भावार्थ थीर रावून ताका तुमी मुखार रावा. संवसारान सगल्यांक शिंपडलेल्या तुमच्या भावा भयणीकी तसलेच कश्ट सोसूंक आसात म्हणून उडास दवरा. हर एकल्यांक टेम्पटेशन आसा, हर एकल्यांक कुडीच्यो ओडण्यो आसात, हर एकल्यांक संवसाराच्यो ओडण्यो आसात. त्यो कोणाकच सोडिना. हें सगल्यांक आसा म्हणून गत्त आसा. देखून तुमी तुमच्या खातीर मागतना हेरां खातीर मागा. तांणी ताळणीन पडनाशें, तांणी टेम्पटेशनान पडनासलें, ताचे खातीर मागा म्हूण सांगता देवाचें उतर. Praise Lord, hallelujah. Ephesian chapter 6 verse 12 सांगता, एफेसकारांचें पत्र 6वा अध्याय 12व्या वाक्या, आमचें झूज फकत मनशां विरोध न्हय. आमकां एकच आसा, आमचें मन आमचें झूज मनशां विरोध म्हणून न्हय. आज आमी भुरगीं सयत आवय बापाय विरोध झूज म्हणटात, भाऊ भयणी एकामेका झूज म्हणटात आनी माय सुना एकामेका झूज म्हणटात आनी आवय आनी पूत, बापूय आनी धूव एकामेका झूज म्हणटात. हें पुरा झूज आमचें, हें झूज आमचें नेंतने. हें आमी करता जाल्यार आमच्या कुटुंबाच्या जिवितांत सैतानाक आमी अवकाश दिता भितर सरूंक. देखून आमचें झूज फकत मनशां विरोध न्हय म्हणटा, अंतरळ असलेले अधिकारी आनी अधिपती विरोध, अंतकरी संवसाराच्या राजत्व आनी प्रभुत्व विरोध. पळया, अंतरळार असलेले अधिकारी कोण? सैतानाचे दूत अंतरळार भोंवतात गय आनी संवसाराचे, अंतकरी संवसाराचे म्हळ्यार काळोखाचे शक्तेचे अधिकारी ते देंवसार आमचे विरोध झुजोन आसात. आमकां ताळणेन सांपडावंक, ताच्या ओडण्यांनी सांपडावंक आमकां प्रयत्न करतात. देखून आज इतलें पुराय ह्या संवसारांत खोटेपण घडटा. कित्याक म्हळ्यार हर एकलो मनीस सैतानाच्या हातांत धांवलेन तो सिरकोन पडला. ताका सोडोवच्या खातीर आमी काम करीजे, तांकां सोडोवच्या खातीर आमी मागणें करीजे. मोगाच्या भाव आनी भयणी, अशें जायत्या लोकांक आमी बचाव करूंक शकतले हांव. प्रेज लॉर्ड, हालेलुया. जाकोबाचें पत्र सांगता, 4थो अध्याय 17वें वाक्य, James chapter 4 verse 17 आमकां अशें सांगता, त्या पासत जो कोण आपणें करूंक जाय जाल्लें बरें खंयचें म्हणून जाणा आसून करिनासतना रावता, तसो अपराधी जाता. त्या पासत जो कोण आपणें करूंक जाय जाल्लें खरें बरें तें खंयचें म्हणून जाणा आसून करिनासतना रावता, तो अपराधी जाता. देखून आमकां बरें म्हणून खंयचें करचें म्हणून आमकां कळीत आसा, तें करनासतना रावचेंत आमकां पातक जावन आसा. देखून आमच्या जिवितांत जायत्यो संगती आज आसात, आमकां डिस्टर्ब करतात, आमकां देवतान पयस व्हरतात. जाक प्रत्येक जावन जाकोबाचें पत्र आमकां सांगता, 1लो अध्याय 12वें वाक्य अशें सांगता, James chapter 1 verse 12, कश्टांच्या वेळी दृढ रावता तो मनीस भागेस्त सय. कश्टांच्या वेळी दृढ रावता तो मनीस भागेस्त सय. ताची वरोवणी जातस आपलो मोग करतल्यांक देवान बसायलेलो जिवीत असो मुकुट तो जोडतलो. जो कोण कुडीच्या ओडण्याचेर जैत व्हरता, जो कोण संवसाराच्या ओडण्याचेर जैत व्हरता, ताका जैताचो मुकुट, जिविताचो मुकुट सर्वेस्पर देव एक दीस म्हाका आनी तुका दितलो. देखून आमच्यो कुडीच्यो ओडण्यो आमी थांबोवंक पळोवचें नाका. संवसाराच्यो ओडण्यो आमी थांबोवंक पळोवचें नाका. आमची कूड धंडळया, धंडोवया, इल्लेशें प्राजित करया. ह्या कुडी खातीर जाय जाल्यार पुरा दिवचें नाका, इल्लेशें तरी ताका बाकी करया. इल्लें ताका आमी टेम्पटेशनाक रेडी करया, टेम्पटेशनाक रेडी करया कुडीक आनी ही कूड आमकां खंडीत टेम्पटेशन जैत व्हरूंक ती सपोर्ट करतली. Praise the Lord. किर्तनाचो ग्रंथ आमकां सांगता 37 अध्याय 4 वाक्या, सर्वेस्परा थंय तुजो संतोश सोद. आमी कोणा कोणा थंय संतोश सोदून कांय फायदो ना. ह्या खंयच्याय संवसाराच्या हांगा सगळ्या गांवांनी वचून ट्युरिजमाक वचून संतोश सोदूंक येता, तो संतोश परमानंट आमच्या कडेन रावना. देखून तूं खंय सोदीचे, देवा थंय आमचो संतोश सोद म्हणटा आनी तुजें काळीज अत्रेकता तें तुका दितलो. कितें तुजें काळीज अत्रेकता? देवाचो मोग अत्रेकता, देवाची खुशी कितें करूंक म्हणून अत्रेकताय तूं, आनी हेरांक कितें बरें करूंक म्हणून अत्रेकताय. तुजें मन कसलें, दुबळे धाकट्यांची कुमक करता आसलें गी, दान धर्म करतलें गी, तें सगळें तुका जारी करूंक करपा दिता. Praise the lord, hallelujah. एक दीस एक आमी डिस्कस करतना एकलो भाव म्हणटालो, आळे म्हाका दान धर्म करूंक मस्त मन आसा, म्हज्यान पयशे ना जाल्यार कशें हांवें दान करचें? हांवें म्हणलें आतां तुज्या बल्सांत कितले आसात? आसात इल्लेशे दुड, आतां ते दान कर पळय, फाल्यां ताच्या डब्बल तुका मेळटात. वय गी, खंडीत वय. आनी ताणें दान गेलो तेंच्या वते मार्गा देगेर पडल्या हर एकल्यांक एक दीस आमी जेवण दिलें, पुरा आमच्या बल्सांतल्या पुरा पयशे काडले आनी सगळे घालून जेवण दिवंक सुरू केलें. दनपाराचें एक जेवण हे सुरू आमी 5 जाणांक दिवंक सुरू केलें, 5 जाणांक जेवण. आमकां कितले मागीर पयशे आयले. मागीर लास्टाक दिसाक 100 जाणांक जेवण दिवचे तितले पयशे आमच्या हातान मेळ्ळे. ते ते दीस ते पयशे जर आमी बोल्सान दवरून वगेत आसले जाल्यार उरले 100 जाणांक जेवण दिवंक जातें गे. देखून तुजें मन कितें आसा तें, तुजी खुशी कितें आसा तें जारी करूंक देव तुका अवकाश दिता. समा देखून तिमोतीक बरयल्लें पत्र अशें सांगता, 2 तिमोती चॅप्टर 2 वर्स 22. बरें आदले पटी कितें वाक्य तुमकां आमी वडप कर दितना दिल्लें, तुज्या तरणाटपणाच्यो ओडण्यो पयस कर, नितळ काळजान सोम्याक उलो मारतल्या सगळें नितीन विश्वासान मोगान आनी समाधानान जिवंक सदांच चले. तुज्या तरणाटपणाच्यो ओडण्यो, तुज्या म्हातारपणाच्यो ओडण्यो, तुज्या खंयच्या प्राय तुजी जावन दी त्या ताच्यो ओडण्यो पयस कर म्हणटा आनी नितळ काळजान सोम्याक उलो मारतल्या संगी सगळें नितीन आनी विश्वासान मोगान आनी समाधानान जिवंक सदांच चलय. Praise the lord, hallelujah. Romans 12:21 सांगता, रोमागारांचे पत्र 12 अध्याय 20 आनी 1 वाक्य सांगता, वायटाक तुमकां पाडाव करूंक सोडिनाकात, वायट तुमचे भितर रिक्षंत नाका, वायटान तुका पाडाव करूंक सोडिनाका, ते वायट तुमी पयस करा म्हणटा. बगर बऱ्या वरवीं वायटा वयर जैत व्हरा, बऱ्या वरवीं वायटा वयर जैत व्हरा, वायटा वयर जैत व्हरा करचें, बरें करूंक प्रयत्न करचें, बरें करूंक प्रयत्न करचें. म्हाका दिसता त्या दीस जर आमी ते जेवण वांटूंक वचना जाल्यार आज आमच्या आश्रमी जातना इतल्या लोकांक आश्रय मेळतना पुरो खंयचेय येवजना जाता, आमच्या तर खुशेन आमी जियेत हांव कडना. पूण देवान पळय एक ल्हानशें बी मोतीन घालें आनी तें जारी केलें, आज खंय मुसर पावयलें. सगळें देवाची एक मांडावळ जावन आसा, देवाची खुशी जावन आसा. ताका आमी सही घाल्यार देव आमकां खंय थावन खंय आपोवन व्हरता. Praise the lord. 1 John chapter 2 verse 15 to 17 सांगता, जो आमचें पयलें पत्र 2 अध्याय 15 तावन 17 वाक्य अशें आमकां सांगता, पळया तर तुज्या वायटाक तुमकां पाडो करूंक सोडिनाकात. म्हणजे John 1 John chapter 2 verse 15 to 17, ह्या संवसाराक आनी तातूंत आसलेल्या वस्तूंक तुमी भुलनाकात. आमी भुलचें ह्या संवसाराक आनी तातूंत आसलेल्या वस्तूंक. पळया ह्या संवसारांत आनी तातूंत आसलेल्या वस्तूंक तुमी भुलनाकात. जो कोण संवसाराचो मोग करता ताचे थंय बापाचो मोग ना, हें आमी समजून काण घे. जो कोण संवसाराचो मोग करता ताचे थंय बापाचो मोग ना. संवसारार आसले सगळे म्हणजे रक्तामासाच्यो वंदवण्यो, म्हज्या कुडीच्यो वंदवण्यो म्हणटा, दोळ्यांची फुसलावणी, दोळ्यांक दिसता बरें पुरा तें पुरो जाय, तशेंच जिवनाची पोकळ दौलत, हें सगळें बापा तावन न्हय बगर संवसारा तावन आयिल्लें. संवसार आनी ताच्यो वंदवण्यो अंतरतल्यो, पूण देवाची खुशी करता तो सदां काळ बाळतलो. देखून आमी कोणाची संवसाराची खुशी करची की तुज्या कुडीची खुशी करची की ह्या देवाची खुशी करची? 3 संगत्यो आमकां आसात. एक तुजी खुशी, तुवें म्हाका जाय जाल्ले बरी हांवें जियोवचें. मिलिटरी रूल म्हणटात एक एक पटी घरांत, व्हडलो कोण मालगडो कोणा ताणें सांगले बरी जिये जेवणान, ताणें सांगले बरी जिये, तशें जायना. ती पुरा कितें म्हळ्यार ह्यो संवसाराच्यो ओडण्यो. देखून आमचें व्हडपण कुटुंबान दाखोवंक जायना, म्हजो अधिकार हांवें कुटुंबान चलोवंक जायना. अधिकार केदाळ चलयत? मोगान जियेतना तुजो अधिकार चलयत, मोगान जियेत, तुवें धडपड करून तुजो अधिकार चलोवंक जायना कुटुंबान. देखून ह्या संवसाराच्यो ओडण्यो, कुडीच्यो वंदवण्यो, दोळ्यांची फुसलावणी आनी सोरू हें देवा तावन न्हय बगर संवसारा तावन येता. Praise the lord. तर हाचे वयर कशें आमी जय जोडचें गे म्हणून निमाणें एक उतार, एफेसकारांचें पत्र तुमी वाचल्यार 6 अध्याय 10 तावन 17 वाक्य वाचल्यार थंय पुरा हाचे वयर कशें जैत व्हरचें की म्हणून सांव पावल आमकां क्लियर सांगता. निमाणें एक उतार पयल्या सुवातेर आमी सुम्या संग रावन बळवंत जाय जाय, मागण्यांत आमी बळवंत जाय जाय, सुम्या सांगता रावन आमी बळवंत जाय जाय. दुसरें पदवेदार ताची सकत, देवाची सकत आमची सकत जाय जाय. पळया ताची पदवेदार सकत तुमची सकत जाय जाय, म्हळ्यार देवाची सकत आमची सकत जाय जाय. तेन्ना देवचार तुमकां हाडटा त्या कुतांत्र विरोध जैत व्हरूंक तुमकां तांकां सारकें देव दिता तें कवच तुमी न्हेस जाय, रक्षा कवच आर्मर ऑफ गॉड हें तुमी न्हेस जाय. आमचें झूज फकत मनशा विरोध न्हय, अंतराळार आसलेल्या अधिकारी आनी अधिपती विरोध, अंतकरी संवसाराच्या राजत्व आनी प्रभुत्वा विरोध म्हूण सांगता. देखून तुमी देवाचें कवच न्हेस जाय. वायट तवळ वायट असो दीस तो दीस उदेल्ल्या वेळार दुस्मानांक मुखार रावंक तुमी शकतल्यात. तितलेंच न्हय, आखेर पर्यंत फाटीं परताना झुजोंक तुमकां धैर्य मेळटलें आनी फाटीं सरनासतना तुमी दृढ रावची गरज, रावची गरज. सत जावं दी तुमचें कमर बांद, म्हळ्यार देवाचें उतर जावं दी तुमचें कमर. सत म्हळ्यार देवाचें उतर सतत उलयचें, सत देवाचें उतर तुमचें कमर बांद. आनी नीत तुमी नितीन चल्ल्यार तें तुमच्या हृदय काबाची आनी समाधानाची सुवार्ता तुमकां परगट करूंक तुमकां कितली इच्छा आसा, कितली खुशी आसा, कितली तुमकां देवाची सुवार्ता परगट करचें म्हूण दिसता, तितल्या मट्टाचे तुमी शूज घालतात. ती क्वॉलिटी आसा, क्वॉलिटी आसा. बरे शूज जायचे जाल्यार तुमकां संपूर्ण देवाची देवाचे उतर परगट करची तितली उर्बा आसा जे ते जाल्यार तुमी संपूर्ण बरे पळय शूज जे आसात मस्त टायपाचे आसात, मस्त कंपनी आसात, पूण एका टायपाचे एक एक शूज एका रेटीर आसात. तर खंयचे शूज तुका जाय? बऱ्यांतले बरे शूज जायचे जाल्यार म्हळ्यार पांयांक मोचे जायचे जाल्यार देवाची सुवार्ता करूंक तुका उर्बा आसा जे म्हणटा, बरी उर्बा आसा ते. तेन्ना पळया सदांच भावार्थाची ढाल घेया, भावार्थ विश्वास ती ढाल घेया, तवळ नसत्या दुस्मानाचे उजाबाले पालवंक तुमी शकतल्यात. बाचावेचें देणें तुमचें सिरासरान म्हणून बाचावेचें देणें जेजू क्रिस्त खुद्द बाचावेचें देणें जेजू क्रिस्त जावं दी तुमचें सिरासरान. आनी पवित्र आत्मा दिता तें देणें म्हणजे देवाचें उतर तुमची तलवार जावं दी आनी तलवार जावं दी. Praise the Lord, hallelujah, hallelujah. देखून ह्यो संगती निमाणें तुमी वाचीत जाय आसलें एफेसकारांचें पत्र 6 अध्याय 10 तावन 18 सदांनीत एक सकाळीं तुमी वाचल्यार तुमी आर्मर ऑफ गॉड देवाचें कवच रक्षा कवच न्हेसून ह्या संवसाराच्या झुजांत हर एक दीस तुमी भायसरा तुमकां जैत मेळटलें. तेन्ना तुमच्या कुडीच्यो ओडण्यो तुमी दादोसकाय करच्यो नात, तुमच्या कुडीच्या ओडण्याचेर तुमकां जैत मेळटलें, संवसारी ओडण्याचेर तुमकां जैत मेळटलें. कित्याक देवाची ससाय, देवाची काकूळ, देवाची कृपा तुमी मागता आसतना ताची सदांच तुमकां कृपा मेळटली, तसो आदार तुमकां मेळटलो. देखून आमी सर्व रितीन ह्या संवसाराच्या टेम्पटेशनाक पडनातले बरी आमी सगळे जैत जोडच्या खातीर आमी मागया आनी आनी सगळ्यांक आमी ह्या वेळार प्रत्येक जावन भेटोवन दिया. आमचें तो जिवीत आमी एक गडीभर भेटोवन दिया सोमयाक. तुमकां कळीत आसा, म्हाका कळीत आसा, म्हज्या जिवितांत कोल्यो पुरा कुडीच्यो ओडण्यो म्हाका आसात गी म्हणून त्यो सगळें समर्पण करून दिया. तुमच्यो तुमच्यो ओडण्यो कितें संवसाराच्यो ओडण्यो तुमकां भुलयतात, कसल्यो तुमच्या कुडीच्यो ओडण्यो तुमकां टेम्पटेशनाक घालतात, त्यो सगळ्यो जेजूच्या पांयां तळा एक गरीबर भेटोवन दिया, सक्कड भेटोवन दिया, माऊनपणी भेटोवन दिया, सगळें तुमी समर्पण करून दिया. ह्या तुमच्या भुरग्यांक कसले पुरा टेम्पटेशन आसा ते सगळ्यो जेजूक भेटोवन दिया. तुमी तुमच्या भुरग्यां खातीर, तुमच्या भाव भयणी खातीर मागयत, कित्याक तांकांय सुटका मेळोवनी. एक घडीभर ह्या मागण्या वेळार तांचे खातीर मागया. कोण पुरा मगच्या भाव आनी भयणी कोणाक आमी दुरसोंक जायना, कित्याक ह्या संवसार अधिपती तसलें करून तांच्या जिवीत तशें पाड करूंक पळयता. देखून आमी मनशांक विरोध करून फायदो ना, ताचे भितर आसल्या त्या खोट्या सैतानाक आमी विरोध करीचे, ताका आमी मारीचे. ताका मागणें मात्र एक कारण, एक मागणें ताका एक खामण करशी जाल्यार ताची सकत पळापळ घेतली, कित्याक जेजूची नांवाची सकत तितली वर्ती जावन आसा. देखून सगळें आमी समर्पण करून दिवन मागया आनी पवित्र आत्म्याची सकत आमी मागया, सगळें टेम्पटेशन पयस करच्या खातीर मागया. आनी तुमची कितें मागणी आसात ह्या वेळार सगळीं आमी देवाच्या पांयां तळा भेटोवन दिया आनी सगळे प्रत्येक जावन ह्या वेळार मागया. आशा फेराव हिच्या प्रत्येक जावन कितें प्रॉब्लेम आसतात, गांठीचे प्रॉब्लेम आनी कुडीचे कितें प्रॉब्लेम आसतात जाल्यार सगळे आमी जेजूक भेटोवन दिवया आनी सगळीं आमचे कडेन मागोवन सगळीं मागता बसले हर एकल्याचें जिवीत आमी समर्पण करून दिवया आनी हर एकल्याच्या तुमच्या गरजां खातीर आमी मागया. Hallelujah, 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 hallelujah. हिरा बाबा रखला बुरा देगा शंदर बारा करबाला रखला जिजा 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 हालेलिया हालेलिया हालेलिया. हरी एक कुडीच्यो वडण्यो सोमया तांचे तावन आमी ब्रेक करता आनी बायंड करता त्यो तांचे तावन पयस वचोंदी. संवसाराच्यो वडण्यो हर एक आमच्या भाव भयणी तावन पयस वचोंदी. सोमया जेजू हर एक वायटाच्यो शक्त्यो आमचे तावन पयस वचोंदी. आमकां तुजे सांगता जिवनची कृपा आज मेळोवंदी. तुजे सांगता जिवनची व्हडली धदस्काय आमकां मेळोवंदी बापा आनी तुजी सकत आमचे थंय देवोन येवंदी. तुजें एनोयटींग आमकां तूं दी जेजू. ह्या वेळार पवित्र आत्म्याच्या अभिषेकान आमकां भर म्हूण मागता बाबा. हिरा बाबा रेखला उरदगा शंदर बरे करबाला रखला Jesus. Thank you Father, thank you Jesus, thank you Lord, thank you Lord. Praise you Lord. Glory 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 glory. Hallelujah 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 hallelujah. Praise the Lord. सक्कर आमी जेजून शिकले मागणें आमी सांगता म्हणया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सर्गार जाता तशीच संवसारान जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्या आम बक्षिता तशें आमची पातकां बगस आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतल्या आमकां निवार. आमेन. नमान मरिया, कृपेन भरलेले, सुमी तुजें सांगता. स्त्री तेर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुजी गोश्टी जेजू. भगवंती मरिये, देवाची माय, आमा पाप्यां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, तसो आदीन सुद्दां आनी सदां सर्वता. आमेन. सुमेस्तांक तुमकां देव बरें करूं म्हणटा. जॉयन जाल्यार सुमेस्तांक तुमी हर एक दिसा सकाळचें मागणें आसा 7 ते 8 वरां. जाता इतलीं जाणां जॉयन जावंक प्रयत्न करया. सांगता आमी मागया. मस्त जाणांक बरेंपण जाल्लें, मस्त साक्षी आसात. मुखल्या दिसांनी आमी एक एक साक्षी तुमकां दितले. खंडीत जावन आमकां समेस्तांक देवान आशिर्वाद केला आनी देवा सांगता जियोवचें भाग देवान म्हाका आनी तुमकां फावो केला. देवाक अर्गां दिया आनी तुमच्या सर गरजां खातीर आमी मागता. तुमच्यो कितें गरजो आसल्यार म्हज्या वॉट्सएप नंबरार तुमी धाडून दिया. तुमच्या गरजां खातीर हर एक दिसाचें सकाळचें आमी मागणें करता आनी आमच्या पर्सनल प्रेयरान ती तुमचे खातीर मागता सदांच. देखून तुमकां समेस्तांक देव बरें करूं मागता आनी सगल्यांक आमी बरी रात मागता. सगळीं आमी सांगता मेळोन हें मागणें अखेर करया. मोगाळ पुत्रा सोवे अंकार मरी आशिर्वाद दिव आमकां. भाग्यन क्रिस्ताच्या कृपेन रंग आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी. आमेन. तुमकां समेस्तांक बरी रात मागता. समेस्तांक गुड नायट. देव बरें करूं.